गव्हर्मेंटाक कॉंग्रेच्युलेट केलें की नॅशनल गेम्स G20 मिटिंग्स आनी पर्पल फेस्ट सक्सेसफूल केलो म्हूण. पूण हांव टोटली एग्री जायना हें सक्सेसफूल जालें म्हूण. ह्या नॅशनल गेम जे ऑर्गनायज केल्ले तेज्या बरें करपाक जाताले. ज्यो नॅशनल गेम्सा इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केल्लो तो पर्मनंट स्ट्रक्चर करपाक जाताले. गेम जाल्ले ते स्ट्रक्चर ना जाले आनी आमच्या भुरग्यांक ते स्पोर्ट्स पर्सन आहात तांकां ह्यो फॅसिलिटीज मेळटाल्यो. एक एग्जाम्पल दिता. वेल्ली एक स्टेडियम कंस्ट्रक्ट केल्लो आहा 8 वर्सां जालीं. फकत स्ट्रक्चर रेडी आहा. 25 crores मोडलेले 8 वर्सां आजून तो आयडल आहा. तेतून खेळपाचें कसलीच फॅसिलिटीज ना. जरी तो हो ग्रावंड कितें वर्क वॉज कंप्लीटेड विथआउट प्रॉपर क्वालिटीज एज एन आय वॉश. Most of the fund was spent on publicity and decoration, which has become a hallmark of this government. Speaker, sir, Purple Fest, I would like to say that we were spending so much money on the Purple Fest, but the parents and the students were demanding funds for the repair of Sanjay's School Vocational Center, which was closed down after an unfortunate incident in which one of the students was injured and expelled. Also, the institute जी बरी काम करतात in the field of disability support and education from Goa. They are run by on community support. We are not involved in organizing this event of Purple Fest. Nor any event we organize in this school. I would urge the governor, honorable governor, to visit school like Lok Vishwas Paristhastan at Wanda and other places to see the service they are rendering in this field. Speaker, sir, coming to the performance of police, the government claim yes, crime detection rate 85.83, very rate. But what about the actual conviction rate? जे criminal involved असतात ते कितले convict जातात? Speaker, sir, 159.17 drugs worth ₹400 हे धरल्या. गव्हर्मेंट सदां म्हणटा गोंयांत ड्रग्सा बिजनस चलना म्हणून. आनी सदांच हे बिजनस चालू जायत आनी वाडत आसा. म्हाका दिसता हो जी कितली क्वॉन्टिटी दवरल्या ती थोडी आसतली आनी हेज्या जायत्या हिंगा ट्रेड चलता. आनी हे ट्रेड चलता तो ती ब्लेसिंग आसता पॉलिटिशियन एजंट्स आनी पुलिसांची. रिसंटली तेलंगाना पुलिसान पासून एक मनशा अरेस्ट केल्लो आनी गोंय तें लिंक दाखयलें आहा. स्पिकर, सर, जायत गरज आहा गव्हर्मेंटाक हें ड्रग्स बिजनस बंद करपाचें. कित्याक आमचे भुरगे जे आसात ते सगळे इनवॉल्व हे स्कुलांनी विलेजान पावलो आहा. फॉर एग्जाम्पल हांवें म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून जायते ब्लॅक स्पॉट जे ग्रूप भुरगे एकठांय जातात हांवें आमच्या पुलिसां PI दाखयले आहा कुंकोळी पुलीस स्टेशन. पूण थिंगा तेंकडे ते मॅनेज करपाक पुलीस ना. ताका लागून हांवें मागलें आहा वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचें आसोलन आउटपोस्ट आहा तें फूल फ्लॅज पुलीस स्टेशन करपाक आनी हे ड्रग्स ऑर कितें इलिगल एक्टिविटीज जातात त्यो बंद जावपाक. Speaker, sir, there has been boosting about the detection of traffic violation with 35 crores collection केला. But Speaker, what about the safety of the roads? रस्त्यांचे सेफ्टीज नाच. एक एग्जाम्पल फाटली 2 म्हयने जाले ONGC आमचो आतां एनर्जी वीक इंडिया एनर्जी वीक चालू जावपाक. 2 म्हयने वेल्ली टू बेतूल 2 म्हयने थिंगा लोक धाकटे 4 मिटर रोडांचेर हेवी ट्रॅफिक वचून कंटिन्युअस थिंगा एक्सिडेंट जाताले. कंटिन्युअस रातचे लोक रस्त्यार येताले. काल राती पासून दूरदर्शनाची तेंगे व्हेकल वयतात त्या पासून ट्रॅफिक बंद करून लोक ती फोडपा पावले केस्तांव जावपा पावले. त्या रोडाची सेफ्टीच ना. स्पिकर, सर, जी सायबर क्रायम्स अवेरनेस जी आमी सायबर क्रायम सेल करता दॅट इज नॉट इनफ. कितल्योश्यो फायनान्शियल स्कॅम जाताय इंटरनॅटाचेर त्यो इन्वेस्टिगेट जावपाक जाय आनी ते सॉल्व जावपाक जाय. देर इज नो टेक्निकल एबिलिटी विथ द पुलीस फोर्स टू क्रॅक दीस केस. स्पिकर, सर, रिसंटली ह्या दिसांनी स्कुलांनी सायबर क्रिमिनल्स स्कूल टार्गेट करता. त्या केस जाता लायक तेका फेक ईमेल्स धाडटात asking them to reply within a day about illegal access to pornographic site from the school internet account. असले मेल आतां स्कुलांनी वयता हेजें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. स्पिकर, सर, गोंया आमचे एक NFSU
नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटी आहा, हे युनिवर्सिटीक गोंयच्या गव्हर्मेंटान तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिला, सगळें दिसपे सगळें गोंयचो गव्हर्मेंट, पूण कितले गोंयचे पुलीस ऑफिसर वो दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे थिंगा ट्रेन केल्ले आहाय. स्पिकर सर, हांवें एक एलक्यू घायल्ली ह्या सेशनाक, आनी मागलो म्हाका रिप्लाय येयला, लेटर येयला, कितें हें करंटली आतां युनियन इट कम्स अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणून तेजे रिप्लाय दिवपा जायना. हांव जाणा हें होम मिनिस्टरा अंडर येता, पूण हांवें मागलो कितें, हांवें फकत मागलो जाल्यार गोंयच्या गव्हर्मेंटान कसली फॅसिलिटी इन्फ्रास्ट्रक्चर दिल्या ती, आनी इन रिटर्न गोंयांक कितें बेनिफीट जातलो तो. पूण ही आमकां रिप्लाय मेळना. ही कित्याक डिनाय केली ती नांव कितें आहा तें. पूण हांवें आयकिल्लें ते भाशेन ती फॅसिलिटी जी कन्स्ट्रक्ट केल्ली गोवा मीट कॉम्प्लेक्सा ती डायवर्ट टँक केली म्हण. स्पिकर सर, इट इज हायली सरप्रायझिंग, शॉकिंग दॅट द गोवा गव्हर्मेंटान MOU केला म्हणल्यार पेटीएम फॉर डिजिटल पेमेंट. ही सेम कंपनी 31 जानेवारी 2024 RBIन एक लेटर तांकां रिलीज केल्ली आहा आनी तांकां रिस्ट्रिक्शन घायलो आहा ऑपरेट करपाक. हांव नोको एक असली कंपनीक आमचो गव्हर्मेंट कितकोन ट्रस्ट करता. हांव गव्हर्मेंटाक मागता ही कंपनीक लागीं ते बिजनस ऑपरेट करपाक दिवपाक न्हू. स्पिकर सर, government claim there is a zero tolerance to corruption. आता करप्शन सोगटे जाण खंयच्या डिपार्टमेंट आहा करप्शन आसतना वयता थिंगा करप्शन आनी कसलेंय काम जायना करप्शन करून. आतां आयकूं येता ते भाशेनी पंचायत लेवलाचे पंचायतान बारीक बारीक कामां GIAचेर आसतात थिंग पासून 10% दिली जाल्यार ती फायल मूव जाताय. आयज ते कॉन्ट्रॅक्टर पासून ते GIAचे घेवपाक रेडी ना, कित्याक ते बारीक बारीक कॉन्ट्रॅक्ट ते खंयतले कमिशन दिन तेमकां कोंता येना म्हणून. स्पिकर सर, जायत फावटी आयकूं येता गोंयचे BJP लिडर्स ऑफ सेंट्रलाचे तेंचे स्लोगन डबल इंजीन सरकार. सरप्रायज आमचे ऑनरेबल गव्हर्नरांनी तेजेर एड्रेस करता आसतना ही स्लोगन ताणें यूज केलें. पूण हेज मिनींग कितें कोणा हें डबल इंजीन सरकार म्हणटा गोंयच्या आनी गोंयकारांक कितकोन बेनिफीट जालो तो. जर आमचे मदय रिवर इश्यू आजून सॉल्व जालो ना, डबल ट्रॅकिंगा इश्यू सॉल्व जालो ना, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ कोल इश्यू सॉल्व जालो ना, डिनॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स तें जालो ना, ना म्हणून पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर ST तेंय सॉल्व जालो ना, स्पेशल स्टेटस ही दीत म्हणटा तीय जायना, ड्युअल सिटीजनशीप ना म्हणून OCI आतां जो इश्यू चलता गोंयकार जाय ते तांकां OCIचो जालो ते गोंयचेय ना म्हणून पोर्चुगल नाय जाल्ले तेंची सामकी रिस्कांत आहा. कांयच इश्यू जालो ना म्हणून ह्या आमचो डबल इंजीन सरकार कित्याक म्हणटा तें म्हाका कांयच कळना. स्पिकर सर, इट इज फनी टू नोट दॅट गोवा हॅज कम अप विथ इट्स ओन सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स SDG Index 2023. I would like to advise Goa government to first ensure that its own Niti Ayog called Goa Institute for Transformation be made operational. म्हाका LQचे आन्सर मेळ्ळे ते भाशेन आयज पासून हेजे 1 पासून मिटींग जालो ना म्हणून हांव नोको हे न्यू इंडायसीस हे कितकोन हाडटात ते. स्पिकर सर, इट इज ऑल्सो अमेझिंग टू हियर अबाउट द सेटिंग अप ऑफ CSS cell, centrally sponsored scheme cell, to identify central government schemes. Is it a way to rope in service of outside consultant to prepare DRPs and pursue the schemes at center? Is it mandatory by the central government so that it can promote such expert agencies? Is this government not having capable officers to draft proposals and obtain central funds? Speaker sir, it is seen that in the speech that the figures like going to economy, there is a claim that Goa state domestic product and per capita income has raised to by 33 and 30% from 2019 to 2023 respectively. But Mark understands that 2019 considered a base year kita duldo. What is the actual rise compared to the last year? And importantly, it is also nice if we know that what is the per capita loan on the heads of Goan, as this government has borrowed a lot of money from open market for the last 7 years. We also
ask this government, how many governments and private jobs, sector jobs were made available? What is the unemployment rate? When is the mining going to start properly in Goa? This government even could not decide properly about shack allocation, resulting in delay and loss of business for the shack owners in the tourist season. Speaker, sir, CM fellow program, he mentioned Kerala and your number to be raised from 10 to 20. आता हे अपॉइंट केल्ले आहे ते परमनंट न्हू ते कितले वर्सां तेंचे कंटिन्यू जातलें काय ना ते खबर ना ही भुरगीं कोण अपॉइंट केल्ली स्मार्ट भुरगीं आहाय पूण म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळना ते जे डिपार्टमेंटान तांकां अलर्ट दिलो आहा तांकां फूल फंक्शन करपाक दिनाय जे पॉलिसीन कितें फॉल्ट आहा जाल्यार ते पॉयंट आवट करता डायरेक्टर तांकां एनकरेजमेंट दिना सो तांकां ऑलमोस्ट 40,000 पर मंथ प्लस ते टायम दिताय म्हाका दिसता हे भुरग्यांचो सारको तेंची नॉलेज आहा तांकां यूज करपाक जाय आनी तांकां फूल फ्रिडम दिवपाक जाय पूण तेंची सर्वीस कंटिन्यू जातली काय ती कांय खबर ना स्पीकर सर ऐकलात इट हॅज बीन टोल्ड दॅट अराउंड 8,500 youth were appointed under apprenticeship program in various departments. आता ह्या भुरग्यांक फ्युचर कितें तांकां आतां वर्स जाल म्हणटी कंटिन्यू जातले तांकां एब्जॉर्व करतले कांयच खबर ना हे भुरगे गरीब फॅमिलींतून येयल्ले आहाय तांकां एक होप आसा म्हणजे आस अशी आहा तांकां गोवोरमेंट तांकां घेतलो परमनंट जॉब दितलो म्हणून स्पीकर सर देर इज अ मेन्शन दॅट मोर दॅन 30,000 had applied under Prime Minister विश्वकर्मा योजना इट्स अ गुड नंबर बरो आहा पूण गोवोरमेंटाक आनी एक सांगूंक सोदता ती गोवोरमेंटान आनी एक बरी हेज्या स्कीम केली सपोर्ट करपाक ट्रेडिशनल क्राफ्ट्समॅन आनी आर्टिझनां इट वॉज नोटिफायड बाय गोवोरमेंट कॉल्ड गोंयचें डायज आनी इट वॉज बॉट बाय देन चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत हू इज ऑनरेबल मेंबर ऑफ दीस हावस आय अर्ज यू टू रिव्यू दीस स्कीम एंड ऑल्सो होप दॅट आय esteemed colleague Sri Digambar will also take interest in reviving this scheme. Speaker, sir, I would like to inform that there has been an anxiety in the minds of widows. जे कोण DSS widows आहा ते 2,000 मेळटाले म्हजे ओडीस जाले आतां 1,000 जालो आतां हे सगळें कन्फ्युजन जालां आतां ती सगळीं लायनीन घरा इन्क्वायरी करपाक येता स्पीकर सर देर इज अ नीड टू रिप्लेस द ओल्ड बालरथ school buses. There is a race to students due to the use of these old buses. Speaker, sir, we are facing lot of issues with MLA LED scheme. And it is time consuming, it needs faster implementation. We are also eagerly waiting for the release of agriculture policy, heritage policy and scrapyard policy. आनी एक सिरियस प्रॉब्लम जाल्लें आतां आमचे आतां कार्निवालाचे खेळाचे सायडीन कोणें तांकां 3,000 टॅक्स लायले न्ही कांयच कोणाक कित्याक लायले ते इतले वच कोणाक रावना पूण सकाळीं ते CMान एश्युरन्स दिला तें काडटा म्हणून I would like to draw your attention to the fact that there are several attempts जायत अटेम्प्ट जायत आहा आमचो पीस पिड्यार करपाक आमी कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाक रिसंटली ती केस जाली सांकवाळे सो हें जावपाक जायना आमचे गोंय सदांच एकवटान रावल्यात आनी आमचो पीस डिस्टर्ब जावपाक जायना Speaker, sir, I would like to draw the attention of the government about the lack of sensitivity shown in approving the eco-tourism project at Old Goa, which is another dead nail on the heritage after the illegal bungalow issue. I hope that the patron saint of St. Francis Xavier grant wisdom to save Goa and protect its site. Thank you, sir. Honorable Member Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support and the address of the Honorable Governor of Goa, P.S. Sridharan Pillaiji, who addressed this august house and also to the people of Goa. Speaker, sir, the Honorable Governor, through his address, has shown us, has addressed us, has written on this book, the vision
of our Honorable Prime Minister, Honorable Shri Narendra Ji Modi, the vision of our Chief Minister, what he has in his mind for the people of Goa. Speaker Sir, Honorable Prime Minister, when he said Sabka Saath, he meant to say all the people who are the residents, who are the nationals of this country. He did not point out to one particular religion or one particular caste or one particular community. Then he said Sabka Vikas. If we all come together, Sabka Vikas hoga. And he said we will all have to believe in each other, that is Vishwas, and we will all have to work together, that is Prayas. And this is what should be done in the state of Goa. He said it rightly, Speaker Sir, that the common man सारको जो अंत्योदया म्हणटा, ग्रामोदया म्हणजे ग्रामीण भागान रावपी मनीस, एका ती आपली स्कीम जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आहा, और एनीथिंग विच इज रिलेटेड टू गव्हर्नन्स, एडमिनिस्ट्रेशन should reach at his doorstep. And this was done by our own Chief Minister of the state of Goa, that is Dr. Pramod Sawant. When Prime Minister announced Atmanirbhar Bharat, Chief Minister said, we will also do Swayambhurna Goa. And what is this Swayambhurna Goa and what is this Atmanirbhar Bharat? A lot of people are still confused. Speaker Sir, our Chief Minister said Swayambhurna Goa is that all the people from different communities, from different rural Goa, what was their occupation? Whether they were in farming, that is agriculture, whether they were in fishing, what are the difficulties they are facing in these particular segments of work in their traditional occupation? He sent the government to their doorstep, that is every village, every taluka, he sent Sarkar Tumcha Dari. So people could express their difficulties, what they are facing in particular occupation of theirs, that is whether it is farming, whether it is any other related to tourism activity, whether it is related to tourist taxi, whether it is related to rent a cab, to hotel association. All the government officers came under one roof and people expressed their difficulties. The government servants understood them and a lot of difficulties were solved at that particular time. Speaker Sir, this was the vision which the Prime Minister thought sitting in Delhi, that government, instead of people going to the government offices again and again, let them once come to us. Speaker Sir, under Swayambhurna Goa 2.0, government, our Chief Minister had the vision to see that he implemented the Chief Minister Fellowship Program, where talented minds would be working in the government, that is our youth. He gave an opportunity to the youth to work in the government so that they can be part in policy making. Speaker Sir, Chief Minister also went ahead and all the unemployed youth who passed graduation, post-graduation, who passed 12th standard and were looking out for job, they made them apprenticeship training scheme. Under Goa Chief Minister's apprenticeship training scheme, he gave 8,852 youth, boys and girls of Goa, job opportunities to get trained in private sector, trained in government sector, trained in Mamledar office, trained in as a law officer under the joint Mamledar, whoever has done law degree, and lot of other job opportunities to our youth who would fit in each and every part of the government sector. This is nothing but the skilling, reskilling and upskilling
this was the program which he started and still it is going on. And so many youth have got trained today. They know what is job, what is the meaning of LDC, what is the meaning of UDC, what is the meaning of joint mamladar, and how they are working and how our youth can be trained for that particular job. Speaker sir, I don't want to repeat much what the other members have said. PM's Vishwakarma Yojana, where traditional businesses he wants to revive. Revival of traditional businesses, all those businesses which we were doing. My grandfather, if he was a carpenter, or my grandfather was some other person like a mason, like he wants to revive them. He wants our youth to take up these job opportunities. So that he has started this yojana, and I am very confident that all the 33,000 people who have registered will get benefit under this scheme. Speaker sir, Chief Minister introduced that Goa becomes Swayam-Purna, all the self-help groups also should become Swayam-Purna. So he registered all the self-help groups with the government, and Swayam-Purna Chaturthi Bazaar for Diwali and also for Christmas, this special bazaar is being set up in all the villages of the state of Goa. This is the vision which our Honorable Governor has addressed this August House, that the Chief Minister is also taking care of all these self-help groups. And it's not only like one particular function what we have, one particular occasion what we have of Chauth, but it was also extended for Diwali, for Christmas. He started digital kranti of e-bazaar. Swayam-Purna e-bazaar, I think, will help a lot of local Goans, especially our ladies who are taking care of the families and who are talented, who knows how to make sweets, laddus and lot of other things, embroidery, handicrafts, so many different things. They can make their own products, sell it online or sell it pan-India, sell it in special fairs which are organized by the government of Goa or privately. So it is a platform which is created to all self-help groups. And I am very confident that the Goa Bazaar, which is likely to come up in Merces, that is for women empowerment, will come up soon, so that all the ladies under self-help groups will get benefit under that. Vision for all the students was introduced by our Chief Minister, where so many students, 2.37 lakh students were checked. Speaker sir, there are so many other things which we want to address and tell this August House. The vision of this government, and especially our Chief Minister, about successful completion of 37 national games, where the Prime Minister has congratulated us. The Purple Fest, where it has become international. People are talking about it, but beyond that, this August House and also the people of Goa looking at the government starting vocational training institute for all the students who are after passing 12th standard. What are they going to do? They can stand on their own feet. Think आपल्या पायाचेर उबे रावंक जाय. ती बरी talented आहात, special kids. They are all talented. They are good artists. They can do embroidery. They can create so many other things. They can make a bouquet. The flowers which are displayed in this August House, they can come and do it themselves. So we should give them a platform. This is the vision of this government. Speaker sir, speaking about health, म्हाका दिसता health infrastructure सगळ्यान बरें आमच्या गोंयान आहा. आनी गोंय भायलो लोक, whether it is Karnataka or Maharashtra bordering, they are coming to Goa to take this facility of this health. But म्हाका दिसता खुबशे गजाली आमच्या health sectoran बऱ्यो जाल्ल्यो आहा. स्पेशली हार्टाची ऑपरेशनां जे आमचे गोंयकारांक गोंया भायर वयचे पडटाले ते आयज गोंयान जाता, बरी जाता. आयज कॅन्सराचे बरे
स्टेप मारलेले आहा, बरें कॅन्सर डिटेक्शन ट्रिटमेंट सगळें फुडें गेल्लें आहा. म्हाका दिसता की चीफ मिनिस्टरान आनी हेल्थ मिनिस्टरान हे जे गोंयचे हेल्थ सेक्टर आहा वन ऑफ द बेस्ट इन द कंट्री, आनी आमच्या पॉप्युलेशनाक जे CHCs PHCs आहा गोंयान त्यो अपग्रेड करपाची गरज आहा, थिंगासोर बऱ्यो बऱ्यो फॅसिलिटी घालपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता हे 100% आमचो चीफ मिनिस्टर करतलो. महात्मा गांधी रुरल एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी स्कीम जी सेंटराची आहा तेजे पयशे हाडपाचें काम म्हाका उगडास येता. हांव जेन्ना मिनिस्टर आसलो आमी कितकेशेच आमचे गोंयकारांक ते डायरेक्ट तेंच्या एकाउंटान पयशे वयता पळय तशें आमी करून दिले. आमचे लोकल लोक बेनिफीट जाले, ते काम करता पळय ते मातशे कमी आहा पगार, पूण 100% ते पयशे गॅरंटीड सेंटराचे पयशे ते हितून येता. एग्रीकल्चरान म्हाका दिसता जे गव्हर्नरान एड्रेस केला ते आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करपाक जाय. गव्हर्नरान सांगला की गव्हर्मेंट बरें काम करता, सपोर्ट प्रायज दिता, पूण युथाक कशें शेतान हाडटलो तेजेर एक बरो व्हडलो प्रश्न आहा. आनी म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर आनी हेल्थ आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हेंच्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. हितून आमचो जो डायरेक्टर आसतले स्पेशली प्रत्येक तालुकाचे जे हेड आसतले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी आनीक प्रयत्न करपाक जाय. गव्हर्मेंटाची स्किमी खूब आहा, सगळे गव्हर्नरान सांगलेले आहा, एड्रेस केल्ले आहा, पूण फायनली हाव कॅन अ यूथ बॉय एंड अ गर्ल बी कन्विन्स दॅट दे आर फार्मलँड विच इज not tilted or that no vegetables are being grown, how they can make a living on vegetables, how they can treat agriculture as an industry where they can grow vegetable for themselves, they can sell vegetable in the shops, they can supply vegetables in the hotel industry, in the restaurant industry. म्हाका दिसता एग्रीकल्चराचेर उलयतलो जाल्यार भरपूर वस्तू आहा. आनी म्हाका दिसता जे गोंया आमचो चीफ मिनिस्टर स्वयं पूर्ण करूंक सोदता तितून एक एग्रीकल्चर असो एक भाग आहा. कित्याक एक हांव सांगून दिवंक सोदता की बिफोर द मायनींग कूड स्टार्ट एग्रीकल्चर वॉज आवर बॅकबोन ऑफ आवर इकॉनॉमी. म्हाका दिसता बाब शेटये जो आहा तो सांगतलो की बिचोले आख्खे एरियेन ते सगळे एग्रीकल्चर रोवपी लोक तांकां परतून आनी एकदां रिवायव करपाची स्पीकर सर गरज आहा. मिल्क प्रोडक्शन आमच्या स्टेटीन आमी म्हणटा की वाडत आहा, पूण ना. आमच्या गव्हर्नरान सांगला की मिल्क प्रोडक्शनाचेर आमी बरे सबसिडी दिता, हें दिता तें दिता, पूण मिल्क प्रोडक्शन जावपाक जाय स्टेटीन. स्पीकर सर प्रयत्न ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर करीत आहा. आनी म्हाका दिसता की आमी हेचेर आनीक एफर्ट घालीत, आमचे युथाक फुडें काडीत, जाल्यार जी ही गोरवां आमकां भायर दिसता रोडांचेर ती बंद जातली. प्रत्येकान आपले गोट्याची घरां केली, पूण म्हाका दिसता तेजे भायर वचोन आमी ही गोरवां जेन्ना आमी म्हणटा वी हॅव टू रिस्पेक्ट देम, वी हॅव टू ट्रीट देम व्हेरी नायसली, वी हॅव टू ब्रिंग देम बॅक, सी दॅट मिल्क प्रोडक्शन इन्क्रीजीस इन द स्टेट ऑफ गोवा एंड आवर यूथ टेक्स दीस अप. स्पीकर सर स्ट्रे कॅटलाचेर उलयल्लो आहा गव्हर्नर आनी बरें काम सरकार कोत्ता म्हणून सांगला, पूण तेजे भायर वचोन म्हाका दिसता स्ट्रे कॅटला खातीर जे शेड्स बांदलेले आहा, शिकेरी गोशाळा आसूं आनी खंयची गोशाळा आनीक इन्क्रीज जावपाची गरज आहा. आनी थिंगा स्ट्रे कॅटल जे भोंवता ते थिंगा व्हरोन तरी तांकां पळोवपाची गरज आहा, तांकां फुडें व्हरपाची गरज आहा. फिशींग कम्युनिटी खातीर जे उलयल्लो आहा एज गव्हर्नर की government is supporting them in each and every way, but a fisherman's son today is drifting away, wants to take up some other job, wants to be a clerk, wants to be a taxi driver, or wants to some other thing. We have to understand what is wrong with this industry, why our fishermen community is going away from this from the traditional fishing activity. म्हाका दिसता फिशींग इंडस्ट्री जी आमची गोंयची आहा, रुचीक नुस्तें म्हणटा आमी, रुचीक चोणाक, रुचीक सुंगटां ही कमी जायत वयतली, कित्याक म्हारग जायत वयतली. जर तर आमचे फिशरमॅन जर तर सायडीक गेले जाल्यार आनी तांकां परतून हाडपा खातीर प्रयत्न आमी सगळो करपाक जाय. 40 आमदारांनी प्रयत्न करपाक जाय की तेचे भागान जे रिवर्स आहा, तेचे भागान जे बीच आहा तेंच्या खातीर आमी सांबाळून दवरपाक जाय. स्पीकर सर, Honorable member. 2 मिनटांनी सोंपयता न्हू. Speaker sir, Honorable Governor has rightly pointed out that Goa can become an educational hub, which is on the way. म्हणजे प्रोसेस चालू आहा. भरपूर युनिवर्सिटी हिंगासोर हाडपाची
म्हाका दिसता गरज आहा. कितलेशेच वस्तू येयल्ल्यो आहा, whether it is Indian Institute of Ayurveda, National Forensic Science University, Goa Institute of Management, म्हाका दिसता हे सगल्यो वस्तू येयल्ल्यो आहा. हेचे भायर एग्रीकल्चर कॉलेज जी आमची गोंयांत आहा ती आमी प्रमोट करपाची गरज आहा. आमची गोंयची भुरगीं जी एग्रीकल्चर शिकोंक सोदता ती नॉर्थाक आनी सावथाक दोन जावपाची गरज आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता जे गव्हर्नरान पॉयंट आउट केला की एड्युकेशन, म्हाका दिसता एड्युकेशन इज द की to the future of our state Goa, future of our country. He has rightly pointed out that government is spending endless amount of money for education, grant in aid for the schools, everything. But how are we going to see that our kids in Goa will not go outside the state for IT हिंगा हाडपाची गरज. आमी हिंगासर IT म्हणतूच जाल्यार आंदोलन स्टार्ट जाता. स्पीकर सर, हे आमची थिंकींग बंद जावपाची गरज आहे. एड्युकेशनाक तरी आंदोलनां आमी बंद करूंक जाय. एड्युकेशन, वेर एड्युकेशन इज कन्सर्न, देर इज नो आंदोलन, देर इज नो प्रोटेस्ट, and we should be all one and see that this IT comes in the state of Goa. There are so many other things. Universities wants to come to the state of Goa, but the minute you go to measure that land, कोमनीदादीचे लँड मेजर करूंकूच वयत जाल्यार थिंगासर 200 लोक एंगटाय जाता. कित्याक ते कळना म्हाका. हॉटेल काय येना, आनी कसली इंडस्ट्री येना, स्टील इंडस्ट्री येना, पूण इट इज अ एड्युकेशनल हब which they want to come and set up. I feel that we should open up and clear our mind. Where education is concerned, there is no compromise and we should go ahead and do it. Speaker sir, special children खातीर जे स्पेशल ऑलिम्पिक्साक आमची भुरगीं वयतात तांकां आनीक फुडें काडपाची गरज आसा. तांकां कितें दिवपाक जाय, तांकां जे वस्तू दिवपाक जाय ते फुडें आमी दिवन तांकां फुडें काडपाक जाय. स्पीकर सर, न्यू जुवारी ब्रिजाचे 6 लेनींग आसूं, अटल सेतू आसूं, सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या सरकारान प्रोवायड केलो. त्या खातीर दीस गव्हर्मेंट एक्चुअली डिजर्व्स the backing of everyone, including the opposition benches who are sitting over here, that all this infrastructure in record time, whether it is Zuari Bridge je promise kello, Atal Setu जो promise केल्लो तो time bound मातसो एक 6 म्हयने delay जाला आसतलो, but 100% promise जाल्लो आहा, which is rightly said by our honorable governor. Power आणि इलेक्ट्रिसिटीचेर लास्ट उलयता. स्पीकर सर, भरपूर इन्फ्रास्ट्रक्चर इतली वर्सां आमी ह्या ऑगस्ट हावजान उलयताले की इम्प्रूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जावपाक जाय म्हणून, आनी त्या खातीर गव्हर्नरान रायटली सांगला की हो सरकार, दिस गव्हर्मेंट इज गोईंग अहेड टू सी दॅट ऑल दीस 220/33 MVA transformers at Thivim substation, 110/33 at Saligaon new substation costing 370 crores, 220/33 kVA double circuitaची line from Thivim to Saligaon. म्हणजे हे सगळे वस्तू ज्यो प्लॅन केल्ल्यो आसल्यो इतली 10 वर्सां पयलीं त्यो आतां इम्प्लिमेंट करपाक स्टार्ट केल्या. वर्क ऑर्डर्स आर बींग इश्यूड, ह्यूज अमाउंट्स ऑफ मनी आर बींग स्पेंड टू सी दॅट वी गेट अनइंटरप्टेड इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय. म्हाका दिसता ह्या सरकारान जे इलेक्ट्रिसिटी खातीर आतां जे प्रोविजन केल्लें आहा आनी जे पयशे मोडपाक स्टार्ट केल्ले आहा ते फुडले 5 वर्सांक तेजो आमकां बेनिफीट दिसतलो. पूण तेचे भायर जी इलेक्ट्रिसिटी आमी हूंय तरी कोल बंद जाता आनी आमकां गोंयान इलेक्ट्रिसिटी आमकां मेवता, ती आमी चेंजूय करपाची गरज आहा. वी नीड टू गो ऑन टू सोलर एनर्जी, वी नीड टू गो ऑन ऑल्टरनेट एनर्जी. ऑल्टरनेट एनर्जी कशी क्रिएट करतले गोंयान ती म्हाका दिसता गव्हर्नरान आमकां हेचेर सांगलेलें आहा. वी नीड टू ऑल्सो टॅप ऑन ऑल्टरनेट एनर्जी. स्पीकर सर, एकूच वेस्ट मॅनेजमेंट इज लास्ट. I'll just finish. Speaker sir, honorable governor has rightly spoken on waste management. Goa is the only state in the country where waste management is taken care fully. North, South Goa plant, biomedical waste treatment plant, and all the legacy waste which was there at Sonsodo and Asagaon and all the other places in the state of Goa has been treated. The main plant which is yet to come up. 2 minutes. 20 मिनटां जाली. Thank you, Speaker sir. स्पीकर सर, आज हांव हांगा उबो रावल्लो आसा जे आमचे ऑनरेबल गव्हर्नराचें भाशण केलां, अभिभाशण केलां, ताका सपोर्ट करपाक केल्लें आसा.
फर्स्ट ऑफ ऑल हांव आमच्या माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि तांच्या सगळ्या कॅबिनेट कलिगांक तांचें अभिनंदन करता की प्रत्येक जाणान आपापल्या डिपार्टमेंटान जाता तितलो डेव्हलपमेंट केला, जाता तितलो पब्लिकेक जशी नीड आसा तसो डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. सगळ्यात पयलीं आमचो जो क्रायम डिटेक्शन रेट आसा तो अरावंड 85% जाल्लो आसा, विच इज क्वायट गूड. आणि जे लास्ट इयर जो ड्रग्स सीज केल्लो आसा तो अरावंड 159 kg ऑफ ड्रग्स केल्लो आसा. हे सांगतना म्हाका इतलेंच दिसता, पयलीं जेन्ना ड्रग्स म्हणटाले आनी तातूंत जे इनवॉल्व आसताले पेडलर्स, हे फक्त जी फॉरेनर्स नांव येताली किंवा गोंया भायल्यांची येताली. आतां केन्ना केन्ना गोंयकार भुरग्यांची नांवां येता आनी ही जेन्ना नांवां आयकता तेन्ना मना कडेन खूब दुखता. म्हाका इतलेंच रिक्वेस्ट करपाक जाय आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक की हांव जाणा आमचें पुलीस डिपार्टमेंट खूब एक्टीव आसा, पण हो जो नॅक्सस आसा म्हणजे ड्रग्स आनी हेंचो पेडलर्स हांकां चडशे फावटी तांची इतली हें आसता तशें तांकां खबर आसता. तांच्यांनी हे भुरगे इनवॉल्व जावच्या पयलींच तांकां फायंड आवट करपाक जाय आनी तांकां फक्त तांचेर केस फायल करून हें न्ही जाल्यार तांकां कावन्सिलींग करपाक जाय, सो दॅट बाकीच्या भुरग्यांनी वचपाक जायना. आज इतको भंय जाला, हे ड्रग्स गांवांनी गेल्ले आसा. पयलीं एका टायमाक असले बीच सायटीर आसला आनी हे जर अशें कंटिन्यू जायत जाल्यार फुडें आमच्या गोंयाक एक घातकारक आसा. दुसरें म्हणटा तें सदां आज जर पेपर उगडलो जाल्यार सकाळीं एक्सिडंट जाल्ले पेपराचेर आयकूंक येतात आनी ऑन एन एवरेज रोज डेथ आसता. लास्ट इयर आमच्या ट्रॅफिक पुलिसांनी अरावंड 5,19,443 ट्रॅफिक वायलेशन्स बूक केल्ले आसात. ट्रॅफिक वायलेशन बूक करप हे बरोबर आसा, अवेरनेस वाडोवपाक जाय. आनी सेकंडली ऑडिट हॅज टू बी डन ऑफ द रोड. खंयचो इज अ लायक ब्लॅक स्पॉट, खंय रिकरंट एक्सिडंट जाता. आतां खास करून सांगपाचें म्हणजे स्पिकर सर तुमकांय खबर आसतलें, आमच्या पेडे जंक्शन थंय त्या जंक्शनार 5-6 रोड येतात आनी सकाळचे हांव त्या जंक्शनाचेर रोज स्वता हांव गाडी घेवन ड्रायव्ह करता. खंयच्यान गाडी येता खंय वता कोणाकच कांय कळना. इनवेरेबली एवरी अल्टरनेट डे ते एक्सिडंट जाता, तुमचेच कॉन्स्टिट्युएन्सीने जाल्ले आसता आनी आमचे हे अल्दोना एमएलएचे कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो असले पॉयंट्स, सेकंडली धारगल 2 खांब्या कडेन, असले पॉयंट आयडेंटिफाय करून ताचेर परमनंट सोल्युशन काडपाक जाय. कित्याक हे जे आमकां फॅटलिटीज आसा हे कमी करपाक जाय. फक्त आमी ट्रॅफिक वायलेशन बूक केले म्हणून कमी जावपाचें ना. ट्रॅफिक वायलेशन कित्याक एक लोकां कडेन भंय क्रिएट करपाक. तूं जर ओवर स्पिडींग केलें, तूं जर हेल्मेट घालूंक ना जाल्यार तुका फायन पडटली म्हणून एक आसतलें आसा. सगळ्यांत हांव आमचे 37 नॅशनल गेम्स ह्या वर्सा आमच्या गोंय गव्हर्मेंट अंडर लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे हॉनरेबल स्पोर्ट मिस्टर गोविंद गावडेन सक्सेसफुली केल्ली आसा आनी सगळे जाण हाका एग्री जातले म्हणून तांचें खरेंच अभिनंदन करपा जाय. आनी हे गेम करतना तांच्यांनी इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर केलो, अरावंड 80 इन्फ्रास्ट्रक्चर केलो आनी 280 कोटी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर मोडले. आनी हेच्यामुळे आमच्या गोव्याक अरावंड 89 मेडल मेळ्ळी, 27 गोल्ड मेळ्ळी, 27 सिल्वर मेळ्ळी आनी बाकीची ब्रॉन्झ मेडल मेळ्ळी. हे करतना हो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर केल्लो आसा तो मोस्टली म्हापशा पणजे अशा सिटींनी केल्लो आसा. म्हज्या बिचोली असल्या मतदारसंघात आज कितलेशेच भुरगे आज GCA खेळटात, आज रणजी ट्रॉफीक 3 जाण भुरगे खेळटात. पण आमच्या बिचोलेन लास्ट कितलीशींच वर्सां एक प्रॉपर स्पोर्ट्स ग्राउंड ना जंय भुरग्यांक आमी ट्रेन करूं शकता. एक स्विमींग फॅसिलिटी ना. आनी हो जेन्ना हांव विशय आमच्या स्पोर्ट मिनिस्टरा कडेन आसलो, ही वॉज व्हेरी रेडी टू हेल्प, पण आमच्या कडेन जागा ना. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा मुख्यमंत्र्याक आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टराक, हो जर असोच विशय रावलो जाल्यार फुडलीं 25 वर्सां सुद्दां हो ड्रॅग ऑन जावंक शकता. इतली वर्सां जर ड्रॅग जाला, जर सरकार आज नॅशनल गेम्सा खातीर इतले जर पयशे मोठी दिवंक शकता इन्फ्रास्ट्रक्चराक, जाल्यार फुडल्या वर्सा एक 50 कोटी बिचोले खातीर मोडपाक, एक 20 कोटी एक्वायर करपाक जागा आनी फुडले 30 कोटी इन्फ्रास्ट्रक्चर, बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जर करपाक केले जाल्यार गांवांतल्या भुरग्यांक जे स्पोर्ट्समॅन्स आसा तांकां खरेंच अपलिफ्टमेंट मेळटले. आनी हे जे आमची 9th पोझिशन आसा ह्या नॅशनल गेम्साक, आमची 9th पोझिशन आसली इन मेडल्स, आमचे मिनिस्टर सांगतले, ती आमची 9ची 7th पोझिशन डेफिनेटली वाडटली. हांव इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल ह्या वर्सा ऑर्गनायज केल्या बद्दल हांव आमचे जे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय आनी डिसेबिलिटी कमिशनर गुरू पावसकर तांचें अभिनंदन करता. खरेंच बऱ्यांतले बरें केल्ले आसले. पर्सनली हांव हे केल्लें आसा. आमचे चीफ मिनिस्टराचे अभिनंदन करता, तांच्यांनी अप्रेंटिसशीप स्कीम सुरू केला आनी 8,552 भुरगीं ह्या स्किमीच्या अंडर
ऑलरेडी एम्प्लॉयड जाल्ले आसा तांकां खुबसो एक्सपिरियन्स मेळटलो तांकां खुबशें काम करूंक मेळटलें सो दॅट इन फ्युचर वेदर दे जॉयन इन गव्हर्मेंट ऑर प्रायवेट दे कॅन डेफिनेटली वर्क इन बेटर. पंतप्रधान नरेंद्र मोदींची विश्वकर्मा योजना सुरू केल्ली आसा ऑल गोंयभर अरावंड 33,000 आर्टिजन हातून ऑलरेडी तांच्यांनी हे केल्लें आसा तांकां इनवॉल्व जाल्ले आसा आनी हाचो ट्रेनिंग जो प्रोग्राम आसा तो 5 डिसेंबराक ऑलरेडी गोंयांत सुरू जाल्लो आसा आनी गोंय हें पयलें स्टेट जी ही ट्रेनिंग प्रोग्राम सुरू जाल्ले आसा. लास्ट इयर आमच्या गव्हर्मेंटान स्वयंपूर्ण चतुर्थी बाजार केलो आनी हो जो बाजार आसलो हो एक डिजिटल क्रांती आसली. हांव ह्या बाजारा बद्दल इतलेंच सांगता, हो बाजार जेन्ना सक्सेसफूल जावपाक जाय जाल्यार आमी एकूच घोशवाक्य करूं जाय, बी लोकल बाय लोकल. आमच्या बायलांनी हाचेर सामान हाडून विकपाक जाय आनी आमी लोकांनी ते घेवपाक जाय. खुबशे फावटी आमचे कशें आसतात, आमची बायलां खुबशे बरे करतात जिन्नस. लास्ट इयर हांव स्वता बाजाराक वचून म्हजे चवथीचे सगळो बाजार हांव तेंच्यान विकत घेतलो. पण खुबशे फावटी आमकां कितें आसता, बरी बरी ब्रँडींग बरी बरी पॅकींग आसता आनी आमी भायलो प्रॉडक्ट घेता, विकत घेता. आनी जर भायलो प्रॉडक्ट आमी विकत घेत जाल्यार हो कितलोय चवथीचो बाजार सक्सेसफूल जावचो ना. तो आमच्या बायलांनीच केल्लो जाय आनी आमी सगळ्यांनी तो विकत घेवपाक जाय. हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की ह्या वर्सा त्यांनी कंपनीज CSR जी कॉन्क्लेव आसा ती ऑर्गनायज केल्ली आनी भितर 82 कॉर्पोरेट कंपनीजनी पार्टिसिपेट केल्ले. फक्त एकच रिक्वेस्ट आसा, हो जो CSR फंड आसा तो इक्वली सगळी कडेन सगळ्या मतदारसंघात डिस्ट्रीब्यूट करपाचो सो दॅट सगळ्यांक इक्वल अपलिफ्टमेंट जातलो. वेन इट कम्स टू हेल्थ, आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट खूब फास्ट प्रोग्रेस करता. मेडिकल कॉलेजीन सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक सुरू जालो, सुपर स्पेशालिटी फॅसिलिटी सुरू जाले, फ्री IVF फॅसिलिटी सुरू जाले, कॅन्सर आमच्या आतां कडेन फॅसिलिटी सुरू जातले. आतां हे करतना आमच्या कडेन जेन्ना खंयच्याय स्टेटीचे हेल्थ मॅनेज करता, हे हेल्थ इज मॅनेज नॉट ओन्ली बाय गव्हर्मेंट हॉस्पिटल जाल्यार त्याच्या बरोबर प्रायवेट हॉस्पिटलय असतात आनी ह्या प्रायवेट हॉस्पिटलांचे थोडे प्रॉब्लेम असतात. आमच्या गोंयान CA म्हणजे क्लिनिकल इस्टॅब्लिशमेंट ॲक्ट केल्लो आसा आनी ह्या ॲक्टान खुबशे फॉल्टी असले. लास्ट असेंब्ली हायेनच हे फॉल्ट सगळे काडलेले आसा. त्याच्या नंतर आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान आमच्या हेल्थ सेक्टरान खुबशे काम केल्ले आसा पण अजून हे पेपर वर्क इट इज स्टील एट ब्युरोक्रेसी लेवल, ते फायनल जावंक ना. हांव सरकारा कडेन मागता की टायम बाउंड मॅनरान हे फायनल जावपाचे. जर हे फायनल जाना जाल्यार ती प्रायवेट हॉस्पिटलां जी चलयतात, तुम्ही हल्लीच जर पळयसात हायकोर्टान एक जजमेंट केला, प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन हॉस्पिटलाचे उपकार ना. हॉस्पिटल हॅज टू हॅव अ फायनल रजिस्ट्रेशन आणि जर हे CEचे फायनल जायना, अमेंडमेंट जर जायना जाल्यार ही हॉस्पिटल प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन जाल्यार इट बिकम्स इल्लिगल कशें जाता. सो हे जातातले बेगीन हे सरकारान आमच्या बेगींतल्या बेगीन करपाचें. दुसरें म्हणटात ते आमचें मेडिकल कावन्सील आसा आनी प्रत्येक डॉक्टर जेन्ना प्रॅक्टीस करता गोव्यान ताका गोवा मेडिकल कावन्सिलाचें रजिस्ट्रेशन घेवचें पडटा. पण केन्ना केन्ना आमचे खुबशे गोंयचे दोतोर जे एक्सपर्ट आसा ते गोव्या भायर वता प्रॅक्टीस करपाक, हांवूय स्वता वता. केन्ना केन्ना गोव्या भायले डॉक्टर, मुंबयचे डॉक्टर म्हणा बेळगांव कोल्हापूरचे डॉक्टर गोंयान येतात आनी अशे जेन्ना गोंयान डॉक्टर येवन प्रॅक्टीस करता आनी जर ताका मेडिकल कावन्सिलाचो जर रजिस्ट्रेशन ना जाल्यार ते इल्लिगल प्रॅक्टीस जाता. सो त्या खातीर गोवा मेडिकल कावन्सिलान आपले रूल बदलून एडॉक रजिस्ट्रेशन दिवचे सो दॅट त्या डॉक्टरान जो सपोज तो महाराष्ट्रान प्रॅक्टीस त्यांनी महाराष्ट्रातय प्रॅक्टीस करची आणि गोव्यातय प्रॅक्टीस करपाक ही शूड बी अलाउड, लिगली अलाउड. तसेच गोंयचो दोतोर भायर वयता जाल्यार ताकाय दिसर एडॉक दिवपाचें रजिस्ट्रेशन. सो हे अमेंडमेंट गोवा मेडिकल कावन्सिलान करपाची खूबशी गरज आसा. आमचे सरकार नॅशनल स्किल क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्क हे जे टीचर्स एम्प्लॉय केला आणि ह्या टीचर्स अराउंड 10,000 भुरग्यांक ट्रेन करता आणि ह्या टीचर्सांनी कांयच ना म्हटल्यार ह्या टीचर्स जे असतात हे प्रत्येक जाण डिफरंट ब्रांचीतले असतात आणि ह्या टीचरांक जी पेमेंट मेळटा हो सेंट्रल गव्हर्नमेंटान 60% दिता आणि गोंय गव्हर्नमेंट 40% दिता. आणि ह्या टिचरांची जर सध्या परिस्थिती पळयशी जाल्यार हांकां जी सॅलरी आसा ती अराउंड स्टार्टींग 18,000 आनी 24,000च आसता. फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या टिचरांचो व्हडलो प्रॉब्लेम हांचो कॉन्ट्रॅक्ट फिक्स ना, तांचो ते एवरी इयर रिन्यू करचो पडटा. सेकंडली हांची जी सॅलरी आसता ती एकदम कमी आसता, एकदम इवन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस टिचर किंवा लेक्चर बेसीस टिचर
तांकां सुद्दां बरें मेळटा म्हटल्यार हांकां मेळना. आनी हे जे टिचर काम करता हांचे जर वर्किंग आवर पळयशीत जाल्यार सकाळी 10 ते सांजचे 4, सांजचे 2 ते 4 ते प्रॅक्टिकल्स घेता आनी दे पार्टिसिपेट इन ऑल द स्कूल ऑर हायस्कूल प्रोग्राम्स, एवरीथींग दे पार्टिसिपेट. आनी हांकां जॉब सेक्युरिटी ना. सो म्हजे सरकाराक रिक्वेस्ट आसा, हांचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो ऑटो रिन्युअल जावपा जाय, तांकां एवरी इयरली इन्क्रिमेंट जावपा जाय आनी तेंची जी सद्या सॅलरी आसा ती खूपच कमी आसा. आनी सेम NSQ हरियाणा गव्हर्मेंटान आसा, म्हजे कडेन दोनूय हेचे ते हरियाणा गव्हर्मेंटाचे नोटिसी आसात आनी तांकां जो पेमेंट जो वाडयल्लो आसा तांकां अरावंड 40,000 सुमार मेळटा तो करपाचो. फॉर अ सिंपल रिजन कितें आसा, आमचे गोंय गव्हर्मेंट खूब सपोर्टीव आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक, आमच्या भुरग्यांक खूब प्रमोट करता. पण हे भुरग्यांक प्रमोट केलेच म्हणून जायना, हांकां बरें शिकयता कोण टिचर्स. आनी जो पर्यंत ह्या टिचरांक आमी प्रमोट करना तो पर्यंत ते क्वॉलिटी एज्युकेशन वयचें ना. नाजाल्यार ती फक्त घडयाळाक पळोवन वतली आनी 4 जातूक सुनी सुट्टून खंय तरी प्रायवेट करपाचें. आनी कितें, कित्याक तांचें घर चलपाक जाय. 20-25 हजारान कोणाचें घर चलना हे तुमी सगळे जाण एक्सेप्ट करताल्यात. सो म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा की तांची जी सॅलरी आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटान जरी 60% दिली आनी गोंय गव्हर्मेंट 40%, आमची गोंय गव्हर्मेंट 40% आसा ती वाडोवन तांची सॅलरी वाडोवपाची हो विशय. आनी हे जे आतां सद्याचे टिचर्स आमचे आसात ते अरावंड 236 सुमार टिचर्स आसात आनी हे 78 गव्हर्मेंट हायस्कुलान शिकयतात, 9 गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कुलान शिकयतात आनी 103 एडेड स्कुलान शिकयतात. सो इतली स्कुलां हे टिचर्स कवर करतात. 2च मिनटां सर. कमिंग टू हांव आमचे हॉनरेबल पावर मिनिस्टराक खरेंच अभिनंदन करता. तांच्यांनी वचात त्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसी प्रत्येक आमदाराक तांच्यांनी खूश केल्ले आसा. सगळ्यांचे अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लें आसता. पण एकच सांगूंक सोदता, आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करतना क्रोर्स ऑफ रुपीज घालता, पण आजकाल खंय तरी स्ट्रीट लायट इश्यू आसा, ट्रान्सफॉर्मर इश्यू आसा आनी लास्ट हांव 1.5 वरां फॉलो करता आनी खंयचे तरी बजेट हेड जावंक ना, फायल क्लियर जावंक ना. आनी ती सादी कामां असतात, 2 लाखाची असतात, 10 लाखाची असतात, 20 लाखाची असतात, 50 लाखाची. हो स्ट्रीट लायट इश्यू करपाक जाय, कित्याक आमच्या लोकांक दिसतना दिसता रिजल्ट येयलो काय दिसता. तूं कितें अंडरग्रावंड केबलिंग केला, कितले कोटी घातला, फुडें आमची एनर्जी सेव जातली, आमची लॉस ऑफ एनर्जी सगळेच आमकां हेल्प जातलें, हें सगळें बरोबर आसा. पण तो म्हणटा आपल्या कॉलनीन वचपाक जी ती स्ट्रीट लायट आसा, दोतोर तुज्या कडेन 1 वरस फॉलो करता अजून जायना म्हणटा. सो रिक्वेस्ट आसा पावर मिनिस्टराक, जर तांच्यांनी आय थिंक दे हॅव अ सर्टन बजेट हेड फॉर ओन्ली दॅट वर्क. आनी जी म्हाका नॉलेज गावला ते स्ट्रीट लायटीचे ते सरकारा कडेन 25 कोटीचे आयला आनी तांच्या कडेन फक्त बजेट हेड 18 कोटी आसा. खंय तरी तो फंड डायवर्ट करपाचो, नाल्यार कॅबिनेटान मूव करपाची, लोकांचे स्ट्रीट लायटी सगळे करून दिवपाचे, लोक खरेंच हॅप्पी जातले. आनी एक जे येवपा आसा जो आमचो लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट, आनी हो हांव एकूच मिनट घेता. लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट अभिनंदन करता आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टराचे की त्यांनी ऑलरेडी प्लॉट अलॉटमेंट करपाक सुरू केला, फूड प्रोसेसिंग युनिटाक केला, लायट येयल्या, उदक येयल्या. पण हांव सरकाराक सांगूंक सोदता की टायम बाउंड हे जे प्लॉट अलॉट करता तांच्यांनी टायम बाउंड काम सुरू करपाचें. जो पर्यंत टायम बाउंड काम सुरू करना जाल्यार ते प्लॉट अशें घेवन कितलीशींच वर्सां आसतले. म्हाका आयकूंक येता थंय इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान प्लॉट दिल्ले आसा, आतां कितलीशींच वर्सां जाल्यार कांयच सुरू करना. जर ते सुरू करना जाल्यार तांच्याकडल्यान काडून घेवपाक जाय. अगेन सांगलां तशें आमकां लोकांक रिजल्ट जाय, आमकां ती फॅक्टरीज येयल्ले जाय, आमच्या भुरग्यांक जॉब जाय. आनी लास्ट इश्यू एकूच की सरकाराक अभिनंदन घेता की मायनींग लीज दिल्ले आसा. मायनींग लीज दिल्ले आसा, थोड्या कंपनीक पोल्युशन म्हणजे क्लियरन्स सगळे मेळलेले आसा. ह्या कंपनीक एकूच रिक्वेस्ट आसा, आमी जे लोकल लोक आसा ते धूळ खावपाकूच ना. तांची जी प्रत्येक कामां आसात, वेदर ते कॅन्टीन आसूं किंवा तांचे स्क्रिनींग प्लांट आसूं किंवा ट्रकाचें काम आसूं किंवा कंपनीचें, जेन्ना ते ऑक्शन करता दे शूड फर्स्ट आस्क लोकल पीपल. आनी जर लोकल पार्टीज कोण पार्टिसिपेट जावपा जायना जाल्यारच भायल्यांक आफोवपाचें. नाजाल्यार आमी सबंद वरसभर धुल्लो खातले, कोण तरी भायले येवन थिसर ते कंपनीचेर काम करतले आनी आमचे लोक फक्त पळयत रावतले आनी थिसर आमकांय फायदो ना, लोकांकूय फायदो ना, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय फायदो ना, जाल्यार हे कंपनी चलोवन काय हे ना. सो इतकीच आमच्या मुख्यमंत्र्यान काळजी घेवपाची. फर्स्ट इन्क्वायरी हॅज टू गो टू अ लोकल पीपल. हे फर्म आसपाचें, कित्याक म्हाका खबर आसा म्हजो मायनींग बेल्ट आसा, थंय एक कंपनी आसा, थंय तांच्यांनी कामूय थोडें सुरू केलां. पण म्हाका तरी तांचो कांयच दिसना की अशें कितें तांचे जे आसा जी म्हणजे प्रत्येक बारीक ते आमचे इन्क्वायरीक सुद्दां आमच्या लोकल कॉन्ट्रॅक्टरांक आफयना. हे जेन्ना कळटा
तेन्ना खूब मनाक दुखता. देव बरें करूं. Advocate Carlos. Honorable Speaker, I rise to support my amendments to the motion of thanks to the address of the Honorable Governor. The first aspect I want to mention is about the praise which the Governor made to the investigation being done by the police and the rate of the cracking of the cases. There is one thing in criminal investigation, and that is very important, that an innocent man should not be roped in while criminals get set free. There is nothing which has been mentioned about which cases and how many of the cases the accused or those suspects who were arrested under big fanfare or showing that the case was cracked within 24 hours, 36 hours or 72 hours, how many of them cases were dropped or how many of them were discharged and where the cases were not even charge sheeted in court. When you touch an individual, it affects not only that individual's life and liberty, but changes his entire disposition of life. It affects the entire family. And therefore, just to gain headlines, just to show that you are quick in solving a case, I don't think that the law enforcement machinery should misuse the provisions of arrest, detain somebody, and then find that somebody else is accused and release these people who are innocent. I think this requires to be concentrated because then you have a proper investigation so you don't fail later on in trial and you don't put people, innocent people, inside. I will specifically tell you of a case of a murder which took place in my constituency before I became an MLA. And in that, a person pleaded and said, I have not even gone there. He was in a different village, but they arrested him. 2 others who were also picked up were also arrested. Later on, they said by the mobile tower locations, they confirmed that this first boy was truly at his house and not at that site of murder. They didn't even file the charge sheet against him. They dropped him. And the other 2 were discharged by the court by saying there was absolutely no evidence to show that they were there. So this is what happens. Their life changes, then they become totally against society, totally against the police machinery, and you can make criminals of people who are innocent people. Next, there is nothing which is mentioned about attending to black spots. The central government has spoken about it. The government of India is making provisions for black spots on national highway. So also we got black spots on other roads because a lot of accidents take place also on internal roads. The saddest part of our road is that roads have become highways of death. The people are zooming on highways, people are suffering accidents and having deaths. Dr. Shetty mentioned about Peden Junction, which also falls in my constituency, partly in your constituency of the Honorable Speaker. The planning, apparently the planning was done without a proper thought process. The moment the concreting was done, it blocked the natural flow of people going into Kamar Kazan area. It brought everybody on the top part of Peden Junction, and it has multiple entries and exits there, creating a chaos. I understand that it is a sensitive matter because it's causing accidents, but the question is, if you close that, there is no alternative for people who are staying in Peden, Kamar Kazan and Akoi, and those who are coming from the other side, even from TV, to come into the hospital and to other places. I have seen that, and I'm glad that the government has accepted my proposal to have a flyover, and I hope that that comes in soon. Recently, a statement was made by the Union Minister, Nitin Gadkari, saying that there should be no speed breakers on highways, and that now there's a direction being issued that all the speed breakers should be removed. While I fully agree that on highways, dedicated highways, which are only corridors of highways, you should not have speed breakers so that to allow free and fast movement of traffic. But when you have a highway which passes through city, which cuts villages, how can you try to equate that and this? Where do those people go? You can't just bring a highway and say that you die there, but we will have a highway and run across your village. I think that
they have to modify this, and the government of Goa needs to put this down, put its foot down and simply not accept, because you can adapt to the conditions of the local requirement. And that is what I think the government of Goa needs to emphasize, even in respect of highways passing through our state. The governor had last year mentioned of 4-laning of national highway from Patra Devi to Margaon, Western Bypass, which was assured to be completed by 2023 end. Nothing has been mentioned in this year's speech. What is the status of this work? What has been completed, and or what percentage has been achieved? I think that is a major flaw or some shortcoming in the governor's speech. Similarly, he had mentioned about 6-lane expressway connecting NH66 to Manor International Airport, which was assured to be completed by October 2023. I have gone several times, even gone to the Manor International Airport, and I found that work is not complete at all. And I don't think it seems to be getting completed in the near future. So I think that this is one major gloss which the Honorable Governor has missed or omitted, because naturally he was parroting the speech of the government. We speak about making water supply available to people, but our constituencies, and including Bardes Taluka, reels under water shortage or non-supply of water. Constant breakdowns, constantly there is a problem. And I think the government should awaken to the reality and realize that whilst they are giving permissions, whilst they are allowing housing projects to come, projects with swimming pools to come, there is no water for drinking, but you are allowing swimming pools to come, and then you put a condition. You will make arrangements for your water. There's no check what kind of water, from where that water is coming. That same, they make a sump and they pump it into their swimming pool. Many colonies, and there are now bungalows, villas which are coming with individual swimming pools. I can understand a colony has one swimming pool. Individual swimming pools, high-end villas. What happens to the common man? We have no water for drinking. People shout, people are crying for water. And when the summer comes, it will become worse. Bunds, we talk of agriculture and we talk of boosting agriculture. But if you can't repair bunds on time, files for repairs of bunds, where there are breaches in the bunds, are taking years to get cleared. Saline water is entering into the fields. The farmers who have cultivated are suffering crop loss and also manpower loss. Sometimes they are engaging people for doing the work. It becomes a total loss and they are in the red. Some of them do it even just out of satisfaction. Everything becomes a frustration. And I think if the government is serious about it, they will ensure that these kind of protective bunds and the other bunds works are taken with due promptness instead of shuttling the file from up and down. There is one particular thing which I want to point out to the Electricity Department, and that is we have now a Goa Public Lighting Duty Act 2021 with the rules, which was notified and enforced from April 2021. That requires all public installations, electric installations, to be handed over to the Electricity Department within 30 days from enforcement of the Act. But surprisingly, the rules, and that rule is Rule 3, says that it will be handed over in working condition. Section 3 of the Act simply says that it shall be handed over within 30 days, doesn't use the word within working condition. But when Rule 7 has introduced it, there is now the problem. And what Dr. Shetye was saying, that people, when they have no light and the problem of getting the light fixtures working, the problem is, if you go to one department, they say it's with the electricity department, they say it's with GSIDC. Then GSIDC starts saying it's with the electricity department. Then we have, it's like a ping pong, we go one place to another place. Finally, in other places, we have got GTDC, which has installed 3 poles. Now for getting those 3 light fixtures replaced or repaired, they again will push the blame on electricity department pushes it back on GTDC. And this kind of things happens, people remain in darkness. Even the Aldona-Kurjuem bridge was in darkness for a long time because of this kind of an issue. And it becomes very sad because it becomes dangerous, they become black spots, and they become accident-prone areas.
I have written a specific letter bringing this to the attention of the Honorable Chief Minister that this requires to be rectified. He agreed with me, and I hope that the government takes measures to actually amend the Rule 3 of the rules to bring it in par with Section 7, because you can't have a rule in conflict with the section. The other thing is our primary health center at Aldona. The buildings next to that are in such dilapidated condition or ruinous condition. There are snakes getting inside, there are reptiles coming in, and the people who are occupying are in state of fear. We have even an electricity substation, they are also getting worried, and the 108 ambulance staff which was given the quarters, they don't want to stay in that, and that's becoming a major concern. And I think this proposal which was sent for repairs is once again stuck, which is nothing being done by the PWD. Also, we have Goa Infrastructure Investment Promotion Board. Similarly, we have got this Ayurveda Institute in Dargal. While we are saying that, the government says that it will promote opportunities of employment for Goan, the government has absolutely no data of how many Goans have been employed. Dr. Shetty now says there are industries which have got approvals but nothing set up. Actually, that statement is a sad reflection of how the functioning of the government is happening. That after passing, after approving, that they are not setting up the companies. I'm only hoping that these people who are getting the approvals from Investment Promotion Board or the industrial estates are not making it like a real estate business where they take the permissions and then they will sell that company to somebody else like a real estate proposition. If you want to give employments to the Goans, I have seen myself at Mopa International Airport, that's the Manohar International Airport. When we walk in there, we are boarding the flight, people don't speak Konkani, they don't even know Konkani. I don't know from where they come. And you say that large number of Goans have benefited with employment there. Please go and see. Either they're faking their address in Goa or they are genuinely not from Goa. I mean, in the sense that their addresses are not in Goa or they have faked it. So whichever way, they are not, large number of them are not Goans. They just stand there. I don't want to comment on what work they do, but that is not giving any opportunity to the Goans. There are equipments which have been purchased for the 37 national games. And during my inspection at Pede Stadium, I noticed boats are lying down, uncovered. There are several equipments, platoons are there, and they are just lying there. I think that the government should, and while the governor commended the hosting of the 37 national games, after the games there is nothing mentioned as to how these equipment will be utilized, how the equipment can be monetized, and how the government can secure that it doesn't rot and finances of the exchequer gets wasted. Everyone has made this grievance about irregular disbursal of money under DSSY, the Griya Aadhar. I want to make one thing categorical, because the installments which have been coming suddenly stopped. We have got complaints that for 3 months, 4 months, sometimes 6 months, no money has come. And suddenly it comes for 1 month. And just when assembly starts, people are getting credit of the money, only of 1 month installment. They are not getting arrears. I think the governor has failed to address that these kind of schemes which are being brought are not benefiting people in the sense in which they are bound to benefit. Ladli Lakshmi schemes. People have applied, people are waiting for years. Probably they must be already having children, not one, must be 2. And they are still not having the money credited in their account. I think there's a backlog from 2019. If you can't manage, don't keep raising your tail for these schemes which are not working. There was also this Mukhya Mantri Dev Darshan Yatra Yojana. I had pointed out at the last assembly session that the fund allocation was reduced, and after having a 15 crore budget, it came down to 10 crores. And 15 crores could not meet the demand, and how could 10 crores meet it? And I asked what are the possible date by which they would resume, and it was assured October. There's total silence about it. It has neither resumed nor the governor has spoken about what's being done or how it's supposed to be done.
We are also Goa is facing bad publicity on account of cheap quality tourism. And the steps being taken to remedy the situation is not being spelt out. We talk about enlisting or roping in social influencers. I don't agree with that. And I think the government should not waste its time, because this kind of roping in social influencers will only try to pretend and hide things for a while, and perhaps pay some people who are part of your organization, and money of the exchequer will be wasted. If you have people giving you bad publicity, find out what it is. Find out if it is true, find out if it is false. If it is false, take action. If it is true, remedy it, rectify it, and I think we can have better tourists. The type of tourists which are coming here every day, rent a car, then now you see they are staying in these rooms which are given on rent, these apartments on rent, and even some of the villas which are not even registered, and they don't care. They think they have money, and they think they can ride over on the roads and do whatever they want. I think these kind of tourists should be curtailed, cut out, and in fact shunted out of Goa. You will remember, Honorable Speaker will remember, that we had very good quality class tourists coming before. Charters were coming. And when the charters were coming, naturally the others would also want to come and see. No problem. But I think the kind of charter tourism, the good quality charter tourists, we had good restaurants, we had the locals doing well, everybody was happy. Now what has happened? Charters have declined, charters have virtually stopped, and we are having people coming in tracks. These are not charter tourists. This is sad reflection of what is kind of a tourism we are having. And they are even driving, not forget the highways, they're driving on beaches, they're driving in places where they should not. And I think the government must pull up its stocks and ensure that you wield the stick, because there's an old saying, you spare the rod and spoil the child. I think we don't require to welcome such kind of tourists which are unwanted, who are giving bad name to us, to our state, for no fault of ours. And if you look at these touts, most of these touts, they are not Goans. The touts who are offering many freebies, massages and whatnot, which is not wanted also, they are spoiling our name. Some of these tourists end up getting beaten. Some of these tourists end up getting cheated. Some of these tourists end up getting robbed by these people. And every time we see so-and-so caught, you can see that no Goans are involved. Very few cases you would see some Goans there, but it's mostly people from out of Goa who are coming to make a fast buck over here. Then there is a mention about PM Vishwakarma Yojana scheme. And it is mentioned in the speech of the Honorable Governor that 33,000 Shramjeevis have been registered. What has not been told is, if 33,000 are registered, how many people are actually enrolled and how many people have taken the benefit? I don't think it should be crossing more than 200. If that is the case, what happens and by when you will be able to cover? If this one installment is going to be, let us say 200, assuming it's 200, though it may not touch. Annually, if you're going to do like this, when will 33,000 touch? Next year, we will have more people enrolling. Maybe more become eligible. This will become probably may simply be a pill thrown just before election and nothing happened thereafter. We speak about these e-bazaars, but there's nothing about local bazaar. We need to promote the local bazaar. There was once upon a time, I remember as a child coming to Mapsa with my parents, and there was the famous bazaar, the Friday market in Mapsa. Today that's become like a passé. It's nothing which is of joy, of thing which people thought, and we traveled to come for the bazaar. So therefore, I think that instead of moving people out into cities, the government should promote the local bazaars at the villages. Everyone is not accustomed, especially our people in the villages are not accustomed to putting their goods in the online platform, using mobiles, dealing on online sites, securing their payments, making sure that what has to be delivered and how. So instead of causing them more financial losses by getting onto it, studying these things, I think that the government of Goa could benefit and help the people by promoting the local bazaars locally
in the villages. I don't say every ward in every ward, but at least in the villages. Just 2 more points, I will just finish. You speak about 47 self-help groups who have applied to run canteens across various government departments, and only one group has received approval to run canteen from FDA. My question is, why the others you're not helping? Is it you want to have a monopoly with one, or the others are unfit? Can they not be upgraded? Can they not be trained? Can they not be helped to register? Because one cannot supply these meals to all the places and cannot be supplying food at all across Goa. I think we should help these people, and the governor's speech lacks mention about it. I will also speak on this issue, which I have seen and which everyone is facing, is about the sub-registrars across Goa. We talk about corruption, and I have seen myself, there are representations which are made by the South Goa Advocates Association enlisting problems being faced. First, in an online appointment. To get an appointment is a headache. If you get an appointment, you'll get 2 or 3 months, slots are full. And then after you uploaded a document, there is nothing which says, which allows the sub-registrar to put a remark, what is the deficiency or the fault. So you have to seek an appointment with him to find out what's the fault. In my own village in Kurjume, a chapel was registering because they were transferring property in favor of a chapel. And when the sub-registrar said that A, B, C, D are the faults, he gave an appointment after 2 months. In the meantime, another sub-registrar came because he went on leave. That fellow said, no, 3 other faults. And by the time they rectified everything, they said, your stamp paper now has expired. So they had to buy another set of stamp papers and seek refund of the first. How can people be affording to do this? How come our locals, our Goans have to run from pillar to post seeking appointments, but certain persons who are very well connected with those offices and people who come from out manage to zoom past, come in and go out of those offices, getting their deeds registered at first sight and first uploading, and our people have to suffer? The kind of corruption, I can tell you also, there was also a succession deed to be done in South Goa. So a friend of mine phoned and said there's a problem. The sub-registrar says you have to put the names of your grandparents, address of the grandparents who have died in the 1960s and 50s. You have to put the address. That death certificate or birth certificate does not have the exact Wado and all where they are born. They says Lotoli and something like that, and Kurtori. But it doesn't have the address where it is, and issued, it's a Portuguese document, it's a Goan document. No, but that is required. This kind of things making our people run from pillar to post, I don't understand what it is, except which I can understand as a means or a motive for corruption. And the last thing which I want to talk about is the non-filling of posts on regular basis. There are many posts in the schools, aided schools, which are pending, which are regular posts. I'm not talking of contractual posts, regular posts which require to be filled on permanent basis, but NOCs are being given. I've already met the Honorable Chief Minister, who has assured that as far as the teaching fraternity is concerned, that he will give the clearances. Until now, the clearances have not come, but I expect those to come. About the non-teaching staff, they cannot also be left, because once they touch 40, they will not get jobs afterwards. They will not even be able to apply. And it is against regular sanctioned posts. It is not against non-regular sanctioned posts. So these are the main highlights which I want to speak about. And I want to say that the Honorable Governor should have seen. The others I will not read because my time will be up. So only one, I say that, and one more last which I would say is about mutation cases. Mutation also is another headache which people are facing. There have been cases which have gone to SIT where mutation has happened in a day, but other people, our Goan people, are waiting for mutation for years, and even in the process of mutation, more people are dying, and then it takes more time to keep doing the mutation. People pay for mutation at the time of doing the registration of the deed, but unfortunately this process seems to be unending and never getting complete. I think these are things which the government should take and not keep having events. Even the Sarkar Tumcha Darir, you must have seen that when people come, they express their grievances, but nothing happens. They go unhappy because except to having some snacks or maybe some lunch, there is absolutely no performance
I think we should stop doing this. You should take the people's grievances seriously and stop wasting this event management events which money is getting wasted and spend it on true development. Obliged. Honorable Member Premen Shet. स्पीकर सर 2 फेब्रुवारीक महामहिम गव्हर्नरान ह्या सभागृहाक आनी सबंद गोंयांक एड्रेस केले आनी तेंच्यांनी आपल्या अभिभाशणान गोंय सरकाराच्या जो पारदर्शक कारभार चल्लेलो आसा त्या बद्दल उलयले. तेका लागून हांव महामहिम गव्हर्नर श्री PS श्रीधरन पिल्लय सरांचे मनकाळजानसून आभार व्यक्त करता. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या फुडारपणान चललेल्या सरकारान जे तत्वाचेर जे आमचे अंत्योदया तत्वाचेर जे सरकार चलता आनी ह्या सरकारांतले सगळे घटक जे मिनिस्टर्स आहात ते सगळे जाण एका उतराचेर एकी कडेन जावन एकमतान जे अंत्योदय तत्वाचेर जे सरकार चलयता हितून यशस्वी जाल्ले आसा अशें आमकां दिसता. आनी ज्या तत्वाचेर स्पीकर सर आमचें सरकार चलता हितून अशें सिद्ध जाता की इकॉनॉमीक क्रायसीस आसून सुद्दां ह्या गोंयांत ज्यो सामाजीक स्कीम चालू आसल्यो त्यो आजून पासून सरकारान चलत दवरलेल्यो आसा. ही म्हटले लाडली लक्ष्मी, गृह आधार, DSSY अश्यो ज्यो स्किमी सरकारान लोकां खातीर, गरीब लोकां खातीर केल्ल्यो आसा ह्यो स्किमी आजुनूय बरे तरेन सरकारान चालू दवरलेल्यो आसा. त्या बद्दल आमच्या सरकाराचें अभिनंदन आसा. तशेंच ज्या स्किमीनसून लोकांक घर दिवपाक जाय, अटल आसरा सारक्यो स्कीम ज्यो लोकांक घर दुरुस्ती करपाक लागून किंवा नवें घर बांदपाक लागून पयशे मेळटात, ह्योय स्किमी आजून चालू दवरलेल्यो आसा. ह्या सगळ्या कारबारा वरसून आमकां एक दिसता की आमचें सरकार गरिबांक कॅर करता, काळजी घेता, हें आमकां हांगासर सांगपाक दिसता. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान जी मोठमोठी कामां केल्लीं आसा हितून आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजी यांचो मोठो हात आसा. आनी जे गव्हर्मेंटान जे डेव्हलपमेंट केल्लें आसा ह्या दिसांनी, हें जें आमकां डेव्हलपमेंट दिसता ह्या डबल इंजीन सरकाराचो आमकां हो पुरेपूर फायदो जाता. आमच्या सरकारान जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा हितून आमी पळोवंक वयता इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटान आमचे जे मोठमोठे प्रोजेक्ट जाले, मोपा एअरपोर्ट जालो, आयुर्वेदीक हॉस्पिटल जालें, जुवारी ब्रिज जाले, हायवेज जाल्यो, अशे कित्येक तरी आमी दाखोवंक शकतले. आनी हे जे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा हे आमच्या केंद्र सरकाराचो सपोर्ट आमकां मेळटा म्हणून हें जाता. स्पीकर सर, आमच्या सरकाराचेर जनतेचो विश्वास आसा म्हणून ह्यो ज्यो स्किमी ज्यो आमच्यो चालू केल्ल्यो आसा थोड्योश्यो लेट सुद्दां जर जाल्यो जाल्यार आमच्या सरकाराचेर जो भरोसो आहा लोकांचो तो भरोसो आजून ढळोंक ना. आयज लेट सुद्दां जाल्यार त्यो स्किमी मेळटा. अटल आसरा ह्यो लेट सुद्दां जर जाल्यो जाल्यार ती स्किमी सँक्शन जावन जेंका त्यो पयशे मेळपाक जाय थोडे लेट सुद्दां जाल्यार मेळटा. तश्योच गृह आधार, लाडली लक्ष्मी स्कीम ज्यो सँक्शन जाता त्यो भायर केन्नाच पडना. आयज पासून ज्यो सँक्शन जाल्ल्या स्किमी तांकां सगळ्यांक पयशे मेळ्ळे आहा. थोडोसो उशीर जावंक शकता पण जो विश्वासान लोक आमचेर रावता त्यांचो विश्वास खंयच ढळोंक ना. ह्या सरकाराचेर विश्वास आसा. तशेंच ह्या सरकारान जे काही कामां केल्लीं आसा, जे जनतेच्या हितार्थ अशीं कामां केल्लीं आसा, ही कामां म्हणजे फाटल्यात आमचे होमगार्ड्स जे खूब तेंप जाले काम करताले तांकां प्रमोट करून जे पुलीस केले, हें एक मोठें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा. हेका लागून सरकार तांकां कॉंग्रेच्युलेट करीन दिसता. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान जे लास्ट इयर पर्पल फेस्ट केले आनी ह्या वर्सा ते इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जाले, हितूनसून जो प्रामुख्यान आमच्या गोंयचें नांव जें इतलें रोशन जालें, इतलें फामाद जालें की पंतप्रधानान ह्या पर्पल फेस्टाची तोखणाय केली. आनी तशाच पद्दतीन जे
एफर्ट्स आमचे मिनिस्टर, आमचे सगळे मंत्री आनी सगळे आमचे ऑफिशियल्स ज्यांच्यांनी हे सक्सेस करपाक हे पर्पल फेस्ट सक्सेस करपाक घातले, ताका लागून तेंचे हांव मना काळजांसून तोखणाय करता. ह्याच फेस्तान जे पर्पल फेस्तान आमच्या गोंयचे डिझेबल भुरगे जांकां इनवॉल्व करून घेतले, तांकां एक मनानसून एक आत्मसमाधान मेळ्ळें की आमच्या फाटसून सरकार आसा आनी आमकां कोण तरी पळयणारी सरकार हे आयज कार्यरत आसा. अशा तरेचे धाडसाचें एक वातावरण निर्मिती जाली आनी हें एक मोठें काम आसा. स्पिकर सर, आमच्या सरकारान जी कामां दुसरी केल्ली आहा ती म्हणजेच 37th नॅशनल गेम्स ज्यो आमच्या गोंयांत घडोवन हाडल्यो, हें एक मोठें आमकां नामना मेळपाचें अशें एक काम केलें. स्पिकर सर, ह्या सरकारान ज्यो नॅशनल गेम्स हांगा घडोवन हाडल्यो, भितून अनेक अशे आमकां शिकपा सारक्या अश्यो गोश्टी मेळ्ळ्यो आनी आमच्याच गोंयांत जे एथलेटीक आसतले, स्पोर्ट्समॅन आसतले, तांकां आमच्या ह्या भुमीचेर वाव मेळ्ळो. 92 मॅडलां आमकां जी मेळोन आमचे जे स्पोर्ट्समॅन आहा तांकां एक स्पिरीट मेळ्ळें की आमी कितें तरी करूंक शकता. आनी हें जेन्ना हांगा घडलें तेन्नाच हें शक्य जालें. ह्या द्वारे आमचे स्पोर्ट्समॅन जे आसा ते आनीक एक्टिवेट जाल्ले आहा. स्पिकर सर, तशेंच आमचे फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसीस ज्यो आमच्या होम डिपार्टमेंटाच्यो आसा, ह्यो स्पिकर सर बरे तरेन काम करतात आनी गेल्या वर्साच्या टेन्युअरान तेंच्यांनी जे ह्युमन लायफ, एनिमल लायफ आनी प्रॉपर्टी लॉस ज्यो तेंच्यांनी वाचयल्या, तेंचे खरोखरच तोखणाय करून दिसता. तांकां जें मेळणारें सहकार्य, ह्या सरकारा कडसून मेळणारें सहकार्य, हें तोखणाय करीन सारकें दिसता. स्पिकर सर, स्पिकर सर, जेन्ना आमचे पंतप्रधानान डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर सुरू केल्ले, ही डायरेक्ट बेनिफीट जेन्ना आमच्या गोरगरिबांक मेळपाक लागली तेन्ना हितून रेवेन्यू लॉस जे आसले हे खूब कमी जाले आनी ही डायरेक्ट बेनिफीट जेन्ना सुरू जाली तेन्ना आमच्या गरीब लोक सुद्दां साक्षर जाले. तांकां कळपाक लागलें की डायरेक्ट बेनिफिटीन आमकां कितलो फायदो आसा. हें आमचें काम आमच्या सरकारान केल्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. स्पिकर सर, आमच्या गांवांनी खुबशे लोक स्किमींग एवेल करिना आनी हे एवेल करचे म्हणून सरकारान स्वयंपूर्ण मित्र अपॉयंट करून प्रत्येक पंचायतीन तांकां नेमणूक केली आनी ह्या द्वारे खुबशे आमचे गरीब लोक जे गव्हर्मेंट स्किमी पासून, त्यो केंद्राच्यो आसूं किंवा राज्याच्यो आसूं, ह्या स्किमी पासून वंचीत रावताले आनी ही नॉलेज तांकां दिवपाक लागून स्वयंपूर्ण मित्रांनी जे कश्ट केले ताका लागून आयज खुबशे आमचे लोक जे गांवांनी रावताले ह्या लोकांक ह्या स्किमीचो लाभ मेळपाक लागलो. स्पिकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ स्कील डेव्हलपमेंटान जो ह्या वर्सा एक स्टेप घेतलो तो म्हणजे स्किलिंग, अपस्किलिंग आनी रिस्किलिंग. ह्या बाबतीन सरकारान हो बरो निर्णय घेतलो की आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जे आसा तांकां खंय तरी ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आनी हें काम आमच्या सरकारान केलें. ज्या स्किमी अंडर आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जांकां ट्रेनींग मेळपाक जाय अशा ह्या अनएम्प्लॉयड युथांक ह्या स्किमी द्वारा जो ट्रेनींग दिता 8,000 पेक्षा जास्त लोक आमचे भुरगे हितून ट्रेनींग घेतात. हें सुद्दां एक मोठें काम आहा. स्पिकर सर, तशेंच आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्रभाई मोदी यांच्या सुपीक विचारान पंतप्रधान विकसीत विश्वकर्मा योजना जी जाली ही सुरू जरी जाल्या, बेनिफीट जरी आयज येवंक ना, पण ट्रेनींग गोंयांत सुरू जाल्ली आसा. स्पिकर सर, जे एनरोलमेंट जे गोंयांत जाल्लें आसा तें खूब बरें जाल्लें आसा. म्हणजे गोंय हें अशें एक राज्य आसतलें जितून विश्वकर्मा योजनेचे चडांत चड रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. 18 वेगवेगळे धंदे, पारंपारीक धंदे करणारे जे आमचे नागरीक आसा हांकां ही स्कीम लाभ मेळचो म्हणून जे अवेरनेस केलें गोंयांत आनी त्या द्वारे खुबशे लोक आमचे एनरोल जाले. आयज तांकां ट्रेनींग सुरू जाल्लें आसा. ह्या ट्रेनिंगे द्वारे जो आपलो पारंपारीक धंदो करणारो
नागरीक आसतलो ताका ही स्कीम अवेल करपाक खूब मदत जाता स्पीकर सर. हांव ह्या सरकाराचें अभिनंदन करता जेन्ना ई बाजार आमचें सरकार महिला सशक्तीकरण करपाक लागून खूब वावुरता स्पीकर सर, म्हणून हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. आतां हे सशक्तीकरण करता आसतना महिलांक खातीर कितें तरी दिवप हो जो आमच्या सरकाराचो हेतू आसा, तेंचें लायफ अपलिफ्टमेंट जावपाक जाय हो जो हेतू आसा हो क्लियर दवरलेलो आसा सरकारान. आनी तेका लागून हे चतुर्थी ई बाजार नाजाल्यार ई बाजार करून ज्या आमच्या महिला ह्या द्वारे ज्यो कमयतात हांकां एक प्रोत्साहन मेळचें म्हणून चतुर्थी ई बाजार सुरू केलो. ऑनलायन मार्केटींग जशें विकपाक आनी घेवपाक अशे दोनूय तरेन आमकां ई मार्केटींग करपाक शकता अशा तरेचे योजना ह्या सरकारान लाभयली आनी ही आमच्या गोंयच्या महिलां खातीर खूब यशस्वी अशी ठरली. तशेंच मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना ही आमच्या महिलां खातीरूच एक केल्ली योजना आसली, ज्या जाग्यार आमच्यो महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप अशे एकत्रच जावन काही रेस्टॉरंटां काही ज्यो म्हणजे कॅन्टीन आसा ही चलोवपाक यशस्वी ठरलेली आसा आनी आयज तांच्या अकावंटाचेर कितें तरी पयसो जमता हें तांकां एक समाधान जाल्लें आहा. हें समाधानकारक जी स्कीम आमच्या सरकारान केल्ली ह्या सरकाराचो विश्वास तेंच्यांनी संपादन केल्लो आसा. स्पीकर सर, आमचें सरकार जे दिव्यांग आनी दाबलेल्या लोकांक काम करता, जे कन्स्ट्रेंट सिनियर सिटीजन आसा, जे प्रदीर्घ अशे आजारी आसा अशा लोकांक खातीर घरां दिवपाचें एनरोलमेंट चालू केल्लें आहा. हें एक आमच्या सरकारान बरो एक निर्णय घेतलेलो आसा म्हणून हांव स्पीकर सर ह्या सरकाराचेंय बी अभिनंदन करता. दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना मेडिकल स्कीम अन्नमुक्त गोवा ही आंधळ्या लोकां खातीर जी स्कीम केल्ली आहा अशी स्कीम स्पीकर सर ज्यो करून आमच्या डावन ट्रोडन जे गरीब लोक आसा त्या लोकां खातीर केल्ली आहा ही स्कीम ही खरोखरच बरी स्कीम केल्ली आहा स्पीकर सर. आनी ह्या खातीर आमचें सरकार कॉंग्रेच्युलेट करून दिसता तांकां सर. एकूच मिनीट सर. आयुष्मान भारत ही जो अकावंट आसा आबा ह्या स्किमी द्वारे जे आमच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांच्या फुडारपणान जे सगळ्या लोकांक खातीर जरी फायदो जावपाक जायो अशा तरेची ही स्कीम जी केल्ली आसा हेजे सुद्दां हांगासर स्पीकर सर गरीब जनता खूब लाभ घेत आसा. आमच्या गव्हर्मेंटान जे स्किमी लोकां खातीर गरीब शेतकऱ्यां खातीर केल्यो हितून जे एश्युअर्ड प्रायस आहा पॅडीचेर आसा, कॅशूचेर आसा, कोकोनटाचेर आहा हे वाडोवपाचे एनहेन्स करपाचे जे डिसिजन घेतलेलें आहा हे खरोखरच अभिमानाक पात्र आहा सर. स्पीकर सर, आमच्या गव्हर्मेंटान जे शेतकार आसा तांकां नवी नवी मशिनरीज घेवपाक अवजारां घेवपाक जे 50% एसिस्टंट दिल्ले आहा हे आमच्या शेतकऱ्यांक नवीन पिळगेक आमच्या प्रमोट करपाक लागून एग्रीकल्चर एक्टिविटीज प्रमोट करपाक लागून खूब यशस्वी आहा स्पीकर सर. हेल्थ ग्राउंडाचेर जे डिपार्टमेंटान हेल्थ डिपार्टमेंट किंवा ह्युमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटान जे नवीन नवीन टॅक्नॉलॉजी वापरलेले आसा ताका लागून आमच्या सरकाराचेर जो जनतेचो विश्वास आसा आयज आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान जे डेव्हलपमेंट ह्या गोंयांत केलां आरोग्य क्षेत्रांत जे डेव्हलपमेंट केल्लें आसा आयज आमकां खंयचीच गोश्ट आमकां गोंयांत सोडून वयचें पडटा अशें ना. सगळ्यो गोश्टी जे खंयचे डिजिजीस हांगासर ट्रीट जायना गोंय सरकारान जे आमकां जे सुविधा दिल्ल्यो आसा ह्या सुविधाचेर आमी जे ट्रिटमेंट आमकां गोंयांत मेळपाक जाय हे सगळें हांगासर मेळटा स्पीकर सर. म्हणून हांव म्हणटा जे विचारांनी स्पीकर सर Because under Rule 16 of Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Because sir, जो कारभार आमच्या गोंय राज्याचो चल्लेलो आसा
हो पारदर्शक आसा आनी गोंय राज्याच्या जनतेचो विश्वास आमच्या ह्या सरकाराचेर आसा म्हणून हांव ह्या सरकाराचें अभिनंदन करता. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Rajesh Walde, sir. स्पीकर सर, हांव गव्हर्नराच्या 2 तारखेर जाल्ल्या अभिभाशणाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण 37 नॅशनल जी गेम पळय जाल्ली तेका उद्घाटनाक आमचो प्रधानमंत्री प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी येयल्लो. खरोखरच आमकां हें गोंयाक लागून एक व्हडलें आमचें स्वप्न आसलेलें, तें स्वप्न आमचें एक्चुली पूर्ण जालें. येदो व्हडलो इव्हेंट आमकां हांगा दिवप ही कितें सादारण गोश्ट न्हू. आनी आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे सर तेणी एका सकाळी 4 उठोन तो रातचो 12-1 पर्यंत तोय रावतालो. प्रत्यक्षांत CM आमचो मुख्यमंत्री तितून लक्ष घालतालो आनी एक सक्सेस करून दाखयलो. कारण तुमी आतां आमचो डॉक्टर शेटेन एकदम मातशें ताका कळ्ळें आसतलें की 89 मेडलां, पण खंय तरी मातशें चुकलां, 3 मेडलां कमी सांगल्या. तो आमकां गोंयांक मेळ्ळ्या 92 मेडल्स. टोटल आमकां 92 मेडल्स मेळ्ळा आनी आमचो गोंय राज्य हे 9व्या नंबराचेर आहा. कदाचित अशेंच जर इव्हेंट जर जाले, अशें जर स्पोर्ट्स जर जाले आनी बरें आमकां जर हांगा स्टेडियम जर येयले जाल्यार म्हाका दिसता आमी एक केन्ना तरी आमी टॉपार 1st नंबरार तरी उरतले अशें. कारण आमचो एक खंयचोय गांवचो भुरगो जो ताका टॅलंट दाखोवपाक जावं स्पोर्ट्सान जेन्ना पयलीं केन्ना हे 10 वर्सां पयलीं जायनासलेलें तें आयज तांकां जावन येयल्लें आसा. आनी लास्ट जो 37 नॅशनल जो गेम पळय आमकां मोदीजीन आमकां गोंयांक पळय दिला, खरोखरच तेणी गोंयचेर आमच्या सरकाराचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास दवरून आमकां एक बरो कार्यक्रम हांगा करपाक दिलो. तितून जावन आमचे सगळे भुरगे भायर सरले आनी त्या सगळ्या भुरग्यांनी आपलो टॅलंट दाखयलो. म्हणूनच तर आमी टोटल 92 मेडल्स आमी जिखले. कदाचित नेक्स्ट इयर आमी आनीकय म्हाका दिसता 150-200 पावूंक शकता. म्हण हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता स्पीकर सर. त्याच बरोबर स्पीकर सर म्हजो सेकंड क्वेश्चन म्हजो G20 आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हेणी लिडरशिपाक हाडली. G20 हो व्हडलो प्रोग्राम जालो. आमच्या भारतांत तुमी पळयलें आसतलें हे कितलेशेच डेलिगेट्स भायले येयले आनी एक व्हडलो म्हणजे कोणाक दिसलेलें आमकां न्ही इंडियन आमच्या भारतान हो मेळटलो काय म्हण प्रोग्राम, पण आमकां मोदीजीच्या प्रायम मिनिस्टराच्या हितून आमकां एक बरो इव्हेंट आमकां करूंक मेळ्ळो. कारण हांव कित्याक लागून म्हणटा स्पीकर सर, तो इव्हेंट जेन्ना पळय जाला जो G20 तेन्ना इवन आमचे हेल्थ सेंटर खोल्ले म्हाज्या मतदारसंघान. म्हणून म्हाका खूब खोश भोगता सांगपाक, कारण तो इव्हेंट जेन्ना जाल्ले भायले डेलिगेट्स जे पळय आमच्या हेल्थ सेंटरान येयले आनी आमचो सेंट्रल मिनिस्टर येयल्लो तेन्ना हांव तेंच्या बरोबर आसलेलो. जे त्या मतदारसंघाचो एक प्रतिनिधी एक आमदार म्हणून हांव तेंच्या बरोबर आसलेलो. कारण आमी ज्या टायमार तेंचें जें भाशण आयकलें आनी जेन्ना तेंच्यांनी आमकां कॉंग्रेच्युलेट केलो, कारण गोंया हे ल्हानशे माणकुल्या हितून इतलो बरो कार्यक्रम तेंच्यांनी पयलो आनी त्या सगळ्या भायले फॉरेनर म्हणजे डेलिगेट्सांक तें आवडलें. कारण आमचे गोंयचे कल्चरल जें कितें आसलेलें तें तेंच्यांनी टेस्ट करून पळयलें. आनी वयता तेंचे कडेन हांव एक 10 मिनटां भाशण केलें की ते म्हणूं लागले आमी परत एकदां इंडियेन येतले, भारतान येतले आनी स्पेशली करून आमी गोंयान येतले. कारण गोंय हें म्हणलें सारकें सुंदर गोंय आसा. गोंयान आमच्या कांयच कमी ना, बिचीस आहा, टेंपल आहा, चर्च आहा आनी त्याच बरोबर ते आमच्या गोंयच्या सायबाच्या पांया कडेन गेले, ओल्ड गोवा चर्चीनय गेले. म्हाका खरेंच अभिनंदन करूशें दिसता आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें, आमच्या मुख्यमंत्र्याचें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आनीक सांगता, कारण आयज जे पळय आमच्या भारतान इन्वेस्टमेंट करपाक लागून भायले देश अशे तयार जाल्या की येयल्लो गेलो आमी म्हणटा आमच्या इंडियेन भारतान आमी इन्वेस्टमेंट करता. म्हण आयज तांकां कळोन येयला, कारण आमच्या मोदीजीच्या प्रायम मिनिस्टराच्या नेतृत्वा खाली आमचो देश आज 5व्या नंबरार आहा आनी कदाचित आनी थोडेशे म्हयन्यांनी आमी 3ऱ्या नंबरार येतले. आनी म्हाका दिसता आनी अशें फुडें वचून आमी 1ल्या नंबरार येतलो, कारण आमच्या मोदीजीन सांगलेलें आसा. त्याच बरोबर स्पीकर सर, हांव 3ऱ्या नंबराचेर वयता. तिसरो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट. स्पीकर सर, हांव तरी इतलें सांगूं शकता, आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष भाऊ फळदेसाय हेणी रात दीस एक केल्ले आसा. हांव स्वताक जाणा, मुख्यमंत्री प्रत्येक कार्यक्रमाक वयतालो. सुभाष भाऊचें एकूच म्हणजे कितें आसता, तो प्रत्येक मनशाक सकाळी उठ्ठालो, तो ब्रेकफास्ट सुद्दां करनासलो. हांव पर्सनल जाणा, हांव सुद्दां कितलेशेच प्रोग्रामान गेला. आत्तां ह्या स्टेजीर बसलो जाल्यार रोखडोच त्या दुसऱ्या स्टेजीर वयतालो. ताका खरोखरच सांगता, प्रत्येक रातची 1 जालें 2 जालें, भुरगीं पावलीं, भुरगीं जेवलीं, सगळ्यांक जेवण मेवळें काय ना.
भुरग्यांची सोय जाली काय ना ह्या प्लॅटफॉर्म हांव खरोखरच आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता, आमच्या मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. नंबर 1 हो प्रोग्राम जालो. म्हाका दिसता आनी लास्ट टायम जाल्लो, पण असो आमच्या मोदीजीन सुद्दां म्हटलां आपल्या मन की बातान सुद्दां की खरोखरच हो कार्यक्रम चड बरो जालो आनी हांव तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता. स्पिकर सर, केन्ना पळय एक आवय बापायक एक भुरगें आपलें जर दिव्यांग जर जालें तेंचेर पयलीं टेन्शन येतालें. आमची आसत सर जावं आमी गेल्या उपरांत आमच्या भुरग्यांचें कितें जातलें इतलोच तेंचेर प्रश्न आसलो. पण आयज आमच्या सरकारान तांकां एक अशें प्लॅटफॉर्म दिला. हांव सांगता तांकां दिव्यांग म्हणपा सारकें सुद्दां ना, कारण ते एक आमच्या सारकेच आयज मनीस आसा. कितें करता कितें करूंक तेंचे कडेन जायना अशें ना. प्रत्येक गोश्टींनी ते आयज फुडें आसता. कसलेंय म्हण तांकां स्विमींग म्हण, फुटबॉल म्हण, क्रिकेट म्हण आमी प्रत्यक्षान आमी पळयल्लें आसा. हांव तेंचे बरोबर फुटबॉल खेळटा थंय सुद्दां गेल्लो आसा. स्पिकर सर, खरोखरच आमच्या सरकाराचे आभार व्यक्त करता, मनांतल्यान तेंचें अभिनंदन करता, कारण आमचो सरकार हें खूब बरें काम करता. कारण तांकां आयज प्लॅटफॉर्म मेळून दिल्ले आसा. त्या प्लॅटफॉर्माचेर ते भरपूर कितें करूंक शकता. आवय बापूय सुद्दां म्हणटा आतां आमकां भुरग्यांक चिंता करपाची गरज ना. खरोखरच करपाची गरज ना, कारण सरकार तेंच्या बरोबर आसा. स्पिकर सर, त्याच बरोबर फुडल्या फावटी आनीकूय आमची भुरगीं दिव्यांग भुरगीं बरें कितें तरी करून दाखयतली ही आमी आस बाळगयता. स्पिकर सर, म्हाजो आनीक प्रश्न आसा. स्पिकर सर, जुवारी ब्रिज. स्पिकर सर, तुमी पळयलां आसतलें हांवूय सुद्दां केन्ना केन्ना मडगांव केपें वयतालो. जेन्ना कुट्टाळे म्हणजे आक्षे पावलो की अशें दिसतालें की त्या ब्रिजार पावलो की म्हणजे ब्रिजाच्या आयल्यान 2 वरां 3 वरां परत टर्न मारतलो जाल्यार आमकां मेळनासलेलें. पण आमच्या सरकारान आदलो आमचो PWD मिनिस्टर निलेश काब्राल आनी आतांचो आमचो मिनिस्टर आमचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सर, त्याच बरोबर तेंच्यांनी इतली इनिशिएटीव घेवन आमच्या केंद्र सरकाराच्या मदतीन ते ब्रिज आयज तुमी पळयलां आसतलें लोकांचो टायम वाचता. पयलीं 2-3 वरां लागतालीं आमकां येवपा वचपा. आयज 25 मिनिट्स ते 30 मिनिट्सान आमी पणजे किंवा पर्वरी मडगांवच्यान पावता. कारण आयज पेट्रोलाचे पयशे वाचता, टायम वाचता, गाडयांकूय प्रॉब्लेम ना. नाल्यार तुमी पयलीं क्लच दामून पेट्रोलूय एक्स्ट्रा वयतालें. ते आयज सगळे हितून सगळो फायदो जाल्लो. ताका लागून तेंचें हांव अभिनंदन करता. स्पिकर सर, त्याच बरोबर स्पिकर सर, तुमी पळयलां आसतलें मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. तुमी पळयलां आमचो सरकार डबल इंजीन सरकार हो खंयच फाटी ना. कितले बरे पद्दतीन आनी कितले फास्ट एकदम टायम दिलो त्या टायमाच्या भितर ह्या हितून ते इतले बरे फास्ट काम करता. ताका लागून तेंय अभिनंदन करता. आयुष्य हॉस्पिटल तेंय तुमी पळयलां स्पिकर सर, येदें व्हडलें आयुष्य हॉस्पिटल हेंय आमकां दिल्ल्या बद्दल केंद्र सरकाराचो, मोदीजीचो आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याचो बाकीच्या सगळ्यांचो हांव अभिनंदन करता. स्पिकर सर, आतां म्हाज्या मित्रान प्रेमीन शेटान सुद्दां म्हटलेलें आसा लाडली लक्ष्मी म्हण, ग्रह आधार म्हण किंवा बाकीचे ह्यो स्किमी खरोखरच तेंचो एक आधार तो आनी तांकां मेळटा. थोड्यांचे आतां आमच्या मुख्यमंत्र्यान सुद्दां ओदोळच्या भाशणान आपल्याक सांगलेलें आसा खंय नाल्यार खंय जर तेंची जर बाकीचें कितें अपडेट जर ना जाल्यार तांकां येवपाक लेट जाला आसतलो. पण म्हाका खरें आनंद दिसता म्हाज्या सुद्दां मतदारसंघान हजारांतल्यान कोण एकटो येता किंवा 2 जाण येता बाबा आपलें जालना म्हण तांकां हें टॅक्निकली खबर नासलेलें की बाबा आपलें खंय तरी अपग्रेड म्हणजे अपडेट जाल्लें नासलेलें. ह्या कारणाक लागून उरलां. आयज आमकां मुख्यमंत्र्यान सांगून आमकांय आतां कळ्ळें तेंचें बाबा खंय तरी अडलेलें आसा. हेजेर आमी विचार करून हे आमी तेंच्या पर्यंत पावोवपाचें आमी काम करतले. आमच्यो ज्यो स्किमी आमच्या गव्हर्मेंटान ज्यो पळय दिल्या त्यो खंयच फाटी ना. प्रत्येक टायम आयज सुद्दां म्हाका दिसता म्हाज्या मतदारसंघान आमचे कसली तरी स्कीम आमकां दिल्या. सो म्हाका ते स्किमी जवळ जवळ म्हाका दिसता 16 लोकांक आयज दिल्ली आसा. 16 लोकांनी हांव तांकां फाल्यां म्हणजे परवां वचून हांव तांकां दितलो. कारण आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान त्यो स्किमी आमकां दिल्ल्यो आसा. जवळ जवळ 16 म्हाका आतां तेणी धाडल्या की 16 जाणां. कारण तेंची जेणे करून तेंची घरां जी पळय म्हणजे मडपाच्या पोजिशनान आसलेली तांकां लागून तांकां बरो एक अटल आसरा तो तांकां जाल्लो आसा. म्हणून हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनी आमचे जितले पळय मिनिस्टर आसा, जितली पळय आमची टीम आसा आनी जे बाकीचे तेंचे अंडर जे पळय ऑफिसर आहा खरोखरच ते एक बरे पद्दतीन काम करता. इवन स्पेशली सांगूंक सोदता सोशल वेलफेअर मिनिस्टराच्या अंडर आमचो पर्पल फेस्टाचो आमचो पावसकर तोय आनी तेजी बाकीची टीम इतले सुंदर काम करता. आनी बाकीचे जितले पळय डिपार्टमेंट आहा इवन आमचे पावर मिनिस्टराचे म्हण बाकीचे केन्नाय फोन केले आमकां ते सहकार्य करता. म्हणून सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू स्पिकर सर. Bob Eldon Costa. स्पीकर सर,
I rise to support the amendments moved by our members and would like to speak on the issues which the Honorable Governor failed to address. Speaker, sir, while the Governor highlighted the successful organization of the 37 National Games in Goa, it is essential to acknowledge shortcomings of the basics sports infrastructure in the rural areas. Speaker, sir, talented youths from regions like Kepe, Sangye, Kanakana have clinched gold, silver, bronze medals in various events, despite lack of facilities. Speaker, sir, जेन्ना हे नॅशनल गेम जाल्यो आमच्या मतदारसंघांतले जावं केपें सांगे काणकोण हे आमचे एसटी भुरगीं जे तेमी मॅक्झिमम मेडल्स गेल्यो बट सरकारान म्हाका दिसता हे एरियांक हे जे मतदारसंघां सांगले तेतूंक आनी ओवरऑल गोंयांत हे लोकांक जाय तितलो डिजर्वींग जो तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो दिलना आमगे जे यूथ आहा आमगेले जावं सांगपा सोदता आमगेल्या केप्यांक मतदारसंघांत 2 ग्रावंड आहाय आनी 2 ग्रावंड सोडून बाकीचे फातोरपा आमकां ग्रावंड ना मोरपिल्लाय ग्रावंड ना आमगेल्या बारशें ग्रावंड ना तरी पसून हे जे युथांनी नॅशनल गेम्स खेळून इतले आमकां मेडल्स हाडल्यो सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू एड्रेस दीस इश्यूज आनी सरकारान अजून टायम आहा आतां हेज मुखार नेक्स्ट न्यू नानी गेम्स जातल्यो तेज्या पयलीं हांव सांगले ते प्रमाणे हे जे स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज आहाय आमगेले मतदारसंघात हाडपाच्यो स्पीकर सर हांव सांगता आमगेले जेन्ना केपें जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा लास्ट टायम हांवें म्हगेल्या एड्रेसान सांगिल्लें की आमकां हो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा इट इज नॉट अप टू द मार्क हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन टायम एंड अगेन सांगत आसता हो ग्रावंड मातशें आमकां बरो करून दी आज पासून तो ग्रावंडाची खबर ना दिया जो आंबावले एक ग्रावंड आहा फॉलो अप करता हांव डायरेक्टरा कडेन आमगेल्या मिनिस्टरा कडेन आज पासून तो ग्रावंड कंप्लीट जायना तो ग्रावंड तेमी स्टार्ट केल्लो ऑलमोस्ट 4 years बॅक काम करपाक आज पासून तो ग्रावंड जाल्लो स्पीकर सर आमगेल्या बाकीचे जे आमगेले स्पोर्ट्स फॅसिलिटी आहाय त्यो जावं तांकां खेळपाच्यो ज्यो सुविधा वस्त जायो तोय मेळ्ळे स्पीकर सर वेन वी स्पीक अबाउट पुलीस डिपार्टमेंट आमगेल्या डिपार्टमेंटान लास्ट इयर ऑलमोस्ट 34.39 crores रेवेन्यू कलेक्ट केलो ड्यू टू फायन्स घान आनी बाकीचे हितून आमगे केपेंच्या मतदारसंघान म्हाका दिसता एवरी सेकंड डे म्हाका फोन येता आमदार बाबा आमगेल्या केप्यांक एवरी किलोमिटराचे पुलीस आहाय काय म्हूण ओके टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर आनी कितें क्रायम हें करपाक पुलीस आसपाकूच जाय बट हे जे पयस आहान म्हाका दिसता तेजो फायदो खंय जाता आमगेले जे सायन बोर्ड जाय ते ना कॉन्केव हे मिरर खंय जायत कोण टनाचे ना जायते एक्सिडंट जाताय म्हाका दिसता जेन्ना पुलिसांचे उलयताय इनक्रीज ऑफ रेप आमी जायत जाणां म्हळ्यार 85% आमगेले क्रायम रेट डिटेक्ट करपा आहा बट इफ वी पूट पुलीस इन्स्टंट आरे हल क्रायम जालें आनी मागीर डिटेक्ट केलें फायद कितें आहा सो आर मोटो हॅज टू बी टू अवॉयड क्रायम जाल म्हणटरी डिटेक्ट करपाक आमी तें व्हडलें छाती फुलोवन म्हणपाक येना 85% आमकां क्रायम आमी डिटेक्शन केलें म्हण वाय वी कॅनॉट अवॉयड क्रायम दॅट इज इम्पॉर्टंट सो सरकारान म्हाका दिसता हेजेर नदर घालपाक जाय इन्स्टेड ऑफ सेयींग दॅट पुलीस हॅव डिटेक्टेड 85% आमी क्रायम डिटेक्ट केले वाय नॉट वी अवॉयड क्रायम सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर नदर घालपाक जाय इन्स्टेड ऑफ सेयींग वी आर फास्ट इन डिटेक्टींग क्रायम स्पीकर सर आमगेल्या म्हाका म्हज्या केपें मतदारसंघान म्हाका 3 पुलीस स्टेशन लागताय काणकोण लागता कुंकोळे लागता आनी केपें लागता आमगेले तर तूं केपें तरी चोयल जाल्यार वो कुंकोळे तरी चोयल्यार आमकडे पुलीस व्हेकल ना पेट्रोलिंगा एकूच गाडी आहा आमगे PI सांग म्हाका सर आमकडे व्हेकल्स नाय लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल नाय PSI नाय आनी सरकार म्हणटा सगळे सार चलता खूंय आय लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल आमकां केपें नाय कुंकोळे नाय म्हाका दिसता काणकोणूय नाय सो सरकारान हेजेर नदर घालपाक जाय आनी म्हणपाक जायना की सगळें सारकें आहा सो हेजेर म्हाका दिसता सरकारान गंभीरपणान विचार करपाक जायो हे पुलिसांचे जे शॉर्टफॉल आहाय ते काबार करपाक जाय स्पीकर सर जेन्ना उलयता पुलीस स्टेशनाचे केपेंचें पुलीस स्टेशन आतां काम स्टार्ट केल्यार मोर दॅन 3 years जालीं आज पासून ओन्ली 50% ऑफ दॅट पुलीस स्टेशन वर्क इज कंप्लिटेड आय डोंट नो वाय फंड्स ना ओ कितें जालें तें लोकांक इतले हार्डशीप जाता ते भितर वचपाक एक पुलीस स्टेशन वयता जाल्यार म्हाका दिसता आनी एक भाड्या गाडी घेवन वचपाक जातली बिकॉज इट इज इंटिरियर रामोण्या थिंग पडटा पयलीं पुलीस स्टेशन आहलो तें ऑन द मेन रोड आहलें लोकांक बऱ्या पडटालें आज पासून ते केपेंचें पुलीस स्टेशन रेडी जायना सो सरकारान हेजेर कांय विचार केला हेजेर कांय आन्सर दिला बिकॉज आय हॅड रेज दीस इशू लास्ट टायम
स्पीकर सर, जेन्ना क्रायम सायबर क्रायमाच्या उलयताय म्हगेलो अकावंट फेसबूक अकावंट म्हाका एटलिस्ट 4 पुसा तरी हॅक जालो. पयस कोण मागपाक लागलो, देन आय टू रिपोर्ट एंड देन इट वॉज डिएक्टिवेटेड. तशें करून म्हगे हॉटेलान कोण तरी फेक ID क्रिएट करून सायटीर घालन एटलिस्ट मोर देन 1.5 लाख तरी पयस काडले. where the bookings were not there in my hotel. But cybercrime, Maksud, I have given complaints, but till now I have not got a single reply from them. I had to go to Google, I had to go to all these agencies and do it by myself. I have not got a single reply from this department saying that your issue has been sorted out. Maksud, Sarkar, Amgele, Antoday, Gramdoy, Sarvoday guide, on those guide, they govern the state. But Antoday emphasizes on uplifting the last person in the society. Gramdoya focuses on rural development and Sarvodaya aims for progress across all sections. Sadly, the government has fallen short in implementing this principle effectively. Speaker sir, आम्ही मुठाय सरकार सोगले कोता हे जो वस्त सांगता, बट तूं तरी आमगेल्या केप्यांच्या मतदारसंघान ओवरऑल गोंया काणकोण जावन सांगे बिकॉज आय रोम विथ दिस सोसायटी इंटर रुरल एरियान हांव वयता. म्हाका दिसता बेजीक फॅसिलिटीज आमगेल्या सरकारान दिले नाय. आम मुठाय सगळे 100% ओपन डेफिकेशन फ्री. आमगेले केपें मतदारसंघ काणकोण सांग हांव भोंवला तिना म्हाका इट इज क्लोज. म्हाका स्वता 30-40% ऑफ लोकां कडेन टॉयलेट आसपा न्ही. ओपन डेफिकेशन जाता आनी सरकार म्हणटा ओपन डेफिकेशन फ्री. सरकार म्हणटा 100% हर गल नल जल म्हणटा खूंय आहा. आतां हिंग असेंब्लीन बसून आसतना म्हाका मोरपिला म्हूण थिंगसून फोन येयलो सरपंचालो की आमकां उदो ना. आमदार 3 दीस उदो ना. आमगेल्या काणकोण वाठारांत खोला वाठारांत मॅक्झिमम लोकांक किडनी फेलियर जावन लोक मोताय. Because of water, there is some hard minerals in that water and they consume it directly. I have asked the department, Baba, ये हेंकां फिल्टर बसय. आज पासून म्हाका दिसता 1.5-2 वर्सां जावपा जालीं सरकारान तेजेरी म्हाका सुद्दां नदर घायली ना. स्पीकर सर, जेन्ना आमी आमगेल्या टुरिजमाचें उलयताय, आतां सिन्स आय एम इंटू टुरिजम इंडस्ट्री, हांव हॉटेल हांवें मुगोडे हांव सांगत आसलो आनी ऑनरेबल ओडो चीफ मिनिस्टर विचारलें आनी मिनिस्टरान लास्ट टायम सांगिल्लें की आमी जे फ्लायट्स जे दाबोली आहाय ते आमकां मोपा व्हरपाक दिवपा नाय म्हूण. बट टू माय नॉलेज सम चार्टर फ्लायट विच इज कमींग फ्रॉम रशिया हॅव ऑलरेडी शिफ्टेड टू मोपा. सो आमकां इन हॉटेल बिजनस सावथ गोवा म्हाका दिसता आमकां भरपूर माल पडला. आनी हेजे मुखार म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सरकारान जे दाबोली हे जे चार्टर्स येताय फ्लायट्स येताय ते दवरपा जाय. स्पीकर सर, आमी जेन्ना ट्युरिजमाचें उलयता आसतना आमगेले काबू देरामा फोर्ट आहा आनी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय खबर आहा 2 पाटी टेंडर घालपाक गेल्लो तो जालो ना. आनी हो इतलो बरो फोर्ट आहा ते लॉट ऑफ ट्युरिजम येता थिंगा आमगेले ट्युरिस्ट येताय बट दे डोंट हॅव प्रॉपर फॅसिलिटीज, टॉयलेट ना, चेंजिंग रूम ना. स्पीकर सर, तितूंक आमगेले एक सेंट एंटनीज चर्च आहा आनी हांव मुद्दम ह्या हावसा मुखार हाडपाक सोदता आनी ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयला की दीस सेंट एंटनी चर्च इट इज फ्रॉम एजीस देर भितर आहा, इट हॅज टू बी रिस्टोर्ड. आनी म्हाका दिसता फाटल्यान ते थोडे पार्ट आहा तो ऑलमोस्ट पयर आयकलां की थोडे दीस पयलीं एक सायडीन तो देंवपा लागला. सो ऑन अर्जंट बेसीस बिकॉज इट कॅन बी इट्स अ रिलिजियस थिंग बट एक बरीशी वस्त ती ओल्ड स्ट्रक्चर चर्च आहा, इट हॅज टू बी रिस्टोर्ड. आनी म्हाका सुद्दां सरकारान हेजे ताबडतोब विचार करचो आनीक हेंकां ही आमगेली जी चर्च आहा ती रिस्टोर करपाक आमकां आदार करचो. स्पीकर सर, जेन्ना आमी जॉब्सांचेर उलयताय सरकार म्हणटा जॉब्स जाय दिले बट एस जाता की भुरगे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचे जॉब्स आहाय पारा टिचर्स जावं जे लायब्ररीयन जावं आमचे कडेन इतली वर्सांनी तें काम केलां आज पासून तांकां फिक्स केलें न्ही. सरकार न्यू जॉब्स एडवर्टायज करता आनी हाडिता बट जे इतली वर्सां 10-12-15 वर्सां जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस टिचर्स जाय लायब्ररीयन्स जाय हेंगेलो कोणें विचार केलो ना. म्हाका दिसता सरकारान हेंचे विचार करून हेंकां बाबा खंय तरी हेंकां जाग्यार लावपा जाय. नाल्यार कितें जातलें की न्यू जॉब्स काडले, न्यू भुरग्यांक घेतले बट हे जे फाटीं भुरगीं कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचे इतले वर्स काम करताय तेंच कितें, तांकांय फामील आहा, तांकांय घरां, दे ऑल्सो हॅव टू. आनी 8 जाणां एज जाल्या. सो एज जालें म्हणटकीर तांकां न्यू जॉब्स मेळपाकूच शकनाय. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजे विचार करपा जायो. स्पीकर सर, जेन्ना आमी हेल्थाचेर उलयताय आनी आमगे व्हडलो लिडर ऑफ ऑपोजिशनूय सांगलां जेन्ना बाळ्ळी एक
हें जालें बालरथ बस एक्सिडंट जालो आमी वी हॅड टू ऑलमोस्ट वेट फॉर देड 2 hours बिकॉज दे डीड नॉट हॅव अ एम्बुलन्स आनी आय हॅव ब्रॉट दीस टू द ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर्स नोटीस की आमकां हेल्थ फॅसिलिटीज आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघात काणको केपें जावं बाळ्ळी जावं वी आर लॅकिंग इन लॉट ऑफ फॅसिलिटीज वी डोंट हॅव प्रॉपर स्टाफ डॉक्टर्सूय ते भाशेन नाय आमकडे एम्बुलन्सीज नाय प्रायवेट गाडयांक आनी त्या भुरग्यांक बिकॉज आय वॉज देर प्रेजंट एट दॅट दॅट वेन दॅट थिंग हॅपन हांव गेल्लो थिंगा प्रायवेट गाडयांक आनी तांकां मडगांव येयलें म्हाका हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा आपणा कडेन तितले सफिशंट फंड्स पावना वो मेळना बट म्हाका हें दॅट इज सरकारागे इशू सरकारागे प्रॉब्लम हेल्थ मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्टरान बसून म्हाका हो प्रॉब्लम सॉल्व करपा जायो आमकडे थिंगा एम्बुलन्सां इतली शॉर्टफॉल आहे एटलीस्ट 3-4 केसीस आसतले बिकॉज ड्यू टू एम्बुलन्सीस ओल तेंगे लेट पावलो म्हूण 1-2 तरी भुरगीं दादले मेले एकलो पयर फाटीं माडारसून पडलो हे टू वेट फॉर 1 hour तेगे मागीर चेडो येयलो 1 वरान ताका कारान मारगांव आलो आनी मारगांव तो ऑलमोस्ट 1 दिसान कितके आफ्टर फ्यू hours समथींग ही डायड सो दीस थिंग्स म्हाका दिसता ह्यो फॅसिलिटी आहे जो कार्डियक आहा ज्यो आनी कसल्यो डेंटिस्ट्री आमगेले थिंगा पयलीं येताली आतां तिवूय नाय सो म्हाका दिसता आय स्पेशलिस्ट येताले तेवूय नाय म्हाका दिसता सरकारान हेजेर खंय तरी शॉर्टफॉल फायनान्स म्हणा जाल्यार सरकारान ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान मागचें ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आनी ह्यो वस्त घालच्यो कित्याक ह्यो बेजीक वस्तू समज आमदार म्हण आमी तरी तेंक तरी लोकांक लायट उदो रस्ते टॉयलेट हे तर दिवपाक शकनाय म्हाका दिसता वी आर नॉट फीट टू सीट इन दीस प्लेस असेंब्ली बिकॉज they look up to us that we should provide them this basic facilities. Speaker sir, जेन्ना आमी एसटी भावांचेर उलयताय आनी एसटी इतली फांड येताय आज म्हाका दिसता एसटीक आमगेल्या वाठारांत जायत्यो वस्तू फॅसिलिटीज मेळ्ळे वावुर्ला वचतो एक रस्तो कितले वर्सांनी ऑनरेबल पयले एक्स PW मिनिस्टर बाब निलेशान एक ही फायल सांगून ताका ताणें मूव केल्ली आनी आफ्टर दॅट तो हेड आहा तो फ्रॉम एसटीचो काण PW हेड चेंज केलो आनी आमकां रस्तो तयार केलो आनी जेन्ना रस्तो तयार करपाक गेलो आमी हो रस्तो काम करपाक स्टार्ट केलें बट कांय कारणां लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हो आडायलो देन बिकॉज इट वॉज PW आय स्पोक टू द चीफ मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिलें तें करपाक बट हांव मुद्दम कित्याक सांगता सिन्स फॉरेस्ट मिनिस्टर हिंगा आहा जेन्ना असल्यो वस्तू जाताय आनी हें फॉरेस्ट हें रान जें आहा हें आमगेले एसटी भावांनी राखून दवरलें आनी तुमकां तरी बेजीक फॅसिलिटी सरकार समज तरी हांकां रस्ते बीन हे दिवपाक तुमकां तरी त्रास कोताय जाल्यार म्हाका दिसता फॉरेस्ट हें आसून फायदो कितें हेमी राखलें एक झाड तुमकां जाय बाकी जाय जाल्यार व्हडलें झाड सायल बियल माताय आनी बारके तांकां सावरी आनी बेजको तो आकाशे रूख मारपाक तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दिना रस्तो करपाक म्हाका दिसता सरकारान हेजेर हें करपाक जाय डिपार्टमेंटाक सांगपाक RFO एक कोण तरी सांगिलां 2 RFO पावले थिंगा वावुर्ला म्हणटा थिंगा पयलीं कोण आमदार 5 वर्सां एक पुसा पावनासले आतां रस्तो कोताय म्हूण कोण सांगून 2 RFO वावुर्ला एक बरा पावले आनी रस्तो बंद केलो सो आय अर्ज द ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक हें जें काम जाता तूं आडावपाक जायना हें बरें काम हें रान वो झाड कातून कोण इंकना आनी तुमी हेसो कामां थिंगा हाडपा येना सरकार म्हणटा सगलें स्वरपूर्ण गोंय म्हणटा अरे रस्ते नाय आमगे लोकांक लायटू ना उदो ना आनी सरकार कितें सांगता व्हडो भाशणां दिता इतलेंच काम करता स्पिकर सर जेन्ना आमी RDAचे येताय देर वर मेनी प्रोजेक्ट्स वीच वॉज बीन अप्रूव्ड बिफोर RDAन केल्ले बट आज ते RDA प्रोजेक्ट्स आमगे अनेक ऑनरेबल मेंबरांनी कळ्ळा RDA प्रोजेक्ट्स आहाय ते म्हाका दिसता सगळे तशें चलय कित्याक ते सांगता आमकां फंड्स ना काम स्टार्ट केलो न्ही आजून ती फंड म्हाका दिसता काम ओद वाटेर आहाय लायक 1-2 कडेन एक टेंपल कडेन इन कुटुंबी हांवें आमगे पंचायती एरियाक 2 एक टेंपल आनी एक क्रॉस चॅपला कडेन बारीकशें पेवर्स आनी टॉयलेटाचें काम चालू केल्लें म्हाका दिसता तें ओद तशें आहा कंप्लीटू जायना कित्याक तें म्हणटा फंड आमगेलो RDA तो JE इंजिनियरींग जाल्यार तो म्हणटा सर ते आजून आमगेले फंड्स पावना आजून एप्रुवल मेळना फ्रॉम डेली सो म्हाका दिसता ह्यो वस्तू आहाय त्यो सरकार दोळे धांपून आहा ह्यो करपा जायो स्पिकर सर जेन्ना आमी लावड म्युजिकाचेर उलयताय आतां व्हडलो व्हडलो इव्हेंट जाताय आनी ते इव्हेंटाक हाल्या इव्हेंट काबार रात्री सकाळ फूट 4-5 पुलीस पावताय बट आमगेले लोकल गोंयकारांतले काजरांक समज तरी 10 वरांचेर तुमी बंद कोताय एटलीस्ट साम रिलॅक्शन दिवपाक सदांचें चालू आहा
बट रिलॅक्सेशन दी एटलीस्ट नॉट 10 till 11 o'clock दिया कित्याक लोक हितू देस्पेस कोता वेडिंग कोता बाकीच्या क्लबांक व्हडली हितू इव्हेंट्सांक 12, 1, 2 सकाळ 4 जाता म्युजीक पर सकाळ आयकलां हांव नॉताक सकाळ 11 बंद केलें म्हणून आनी काजार रात तितून बंद कोनाय बंद कोताय सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर कितें तरी एक इंटरवेन्शन घान कोर्टांक घान आमकां हें रिलॅक्सेशन बिकॉज गोवा इज मेंट फॉर दॅट आनी गोंय समज तरी म्युजीक ना हें तरी वस्त जायनाय जाल्यार no, because we have lost in mining. Now tourism is the only thing where we can sustain and survive. Even if we don't do that, I think so, we won't survive henceforth. Speaker sir, जेन्ना सरकारान हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर उलयलें ना सरकार म्हाका दिसता जे गोंयकारां नाका तें हाडूंक वता आज सरकार जेन्ना गव्हर्नरांनी एड्रेस केलें there is nothing mentioned of these 3 linear projects. When Goans say that we don't want it, Goans are meant for गोंयकारांक. सो गोंयकारां समज नाका ती हो सरकार हाडा म्हाका दिसता हो लोकांक चिंतपा जाय हो सरकार कोणा पासत काम करता स्पीकर सर हांव मुद्दम जेन्ना सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आहा आमगे स्पेशल चायल्डाक म्हाका 1-2 भुरग्यां एडमिशन जालें इन अ प्रायवेट स्कूल इन सावथ म्हाका दिसता तांकां म्हणटाय ती वी डोंट हॅव दॅट मच ऑफ फॅसिलिटी क्लासरूम तांकां ते तितली गोवमेंटाको ग्रांट्स एडूय मेळना दिसता म्हाका दिसता सरकारान मातशें घालपा जाय कित्याक भुरग्यांक 2 जाण एडमिशन जाय बिकॉज दे कांट गिव दॅम एडमिशन्स इफ यू वॉन्ट आय कॅन टेल यू इन पर्सन द ऑनरेबल मिनिस्टर ते भुरग्यांक जो स्पेशल चायल्ड आहा तांकां एडमिशन मेळपाक आनी थँक्स सर आय एम नॉट ब्लेमिंग द स्कूल्स इन्स्टिट्यूट्स बट यू ऑल डू समथींग सो दॅट दीस चिल्ड्रन गेट एडमिशन इन द स्कूल्स कित्याक हे भुरग्यांक समज तरी आमी चोवपाक जायना बिकॉज हांव सरकाराक म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टराक केलें तें केलां पर्पल फेस्ट केलां बरें केलां सगळ्यांक बऱ्यापणान सगळ्यांक एप्रिशिएट केलां बट दीस थिंग्स खरें जायो त्यो भुरग्यांक जेन्ना माय पाय सोदता आपणा भुरग्यांक शिकोवपाक आनी अ स्पेशल चायल्ड गव्हर्मेंट शूड सपोर्ट दॅट सो आय आस्क द ऑनरेबल मिनिस्टर ऑल्सो टू एड्रेस दीस इशू स्पीकर सर जेन्ना वी स्पीक अबाउट पावर आमगे ऑनरेबल पावर मिनिस्टरान भरपूर काम केलां आय एप्रिशिएट आनी म्हगे मतदारसंघात तरी केलां सो देर इज नो 2 things अबाउट इट ही हेज डन अ लॉट ऑफ वर्क आनीक म्हाका दिसता थोडी 1-3 आमगे विलेजीस जाल्याय ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका सुद्दां हें करपाचें इन मोरपिल्ला फातोर्पा इन बारशें अंडरग्रावंड केबलिंग आमी जावपा जायो म्हगे ऑलमोस्ट यू कॅन से 50% मतदारसंघ कवर अप जातलें ओ इन अंडरग्रावंड बट हे 3 मेजर आमगेल्यो ज्यो प्लेसीस आहाय ह्यो म्हाका दिसता ह्यो करपा जायो स्पीकर सर जेन्ना आमी IDC जमनीचे उलयता इंडस्ट्रीज म्हाका दिसता मुकोडे लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें मुकोडे 8 आनी 4 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा आनी अनएम्प्लॉयमेंट आमगेली इतली रायज आहा गोंय ओवरऑल आनी आमगे केपें मतदारसंघाक की एवरी डे भुरगे जॉब्स एम्प्लॉयमेंट दी म्हणटाय आमी जॉब्स कांय करूं आनी हांव सांगना गव्हर्मेंट जॉब्स आमी दिवपाक शकता इट इज ऑन मेरीट वॉट एवर इट इज बट जेन्ना आमकां जमीन आहा एंड वी कॅन गेट समथींग इंडस्ट्रीज वीच इज इको फ्रेंडली सस्टेनेबल आमकां कोणाकूय त्रास जायनाय ही जमीन म्हाका दिसता IDCची 8 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा ती सरकारान हेजेर नदर घालची आनी वी आर रेडी हिंगा ऑब्जेक्शन ना एक झाड मारूं पडना कसलें डिस्ट्रॅक्शन ना इतली बरी जमीन आमकां आहा बरें एक इंडस्ट्री वो वॉट एवर सरकाराक बोध दिसता वीच इज गूड फॉर द पीपल आमकां केपेकारांक बऱ्या पडटा ती म्हाका सदां हाडची आनीक डेफिनेटली विथ ऑल दीस थिंग्स म्हाका सदां गव्हर्नर्स हॅज वॉट एवर हॅज फेल्ड टू एड्रेस दीस इश्यूज ओन्ली कितें जालां सरकारान बरोवन दिलां आमगेल्या ऑनरेबल गव्हर्मेंटार म्हाका दिसता वाचलां बट बेजीक वस्तू की खरें आमकां नाय त्यो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर विचार केलो ना आनी हें केलें ना सो विथ दीस आय थँक द ऑनरेबल स्पीकर ऑनरेबल मेंबर दिव्या राणी Speaker, sir, I rise to support the motion of thanks moved by Honorable MLA of Vasco, Shri Krishna Daji Salkar, and seconded by Honorable MLA Mahesh, Shri Premen Shet, and Honorable MLA Kumar Jawaj, Shri Rajesh Faldesai. I would like to make a special mention of the speech made by His Excellency, Honorable Governor of Goa, Shri Sridharan Pillai ji, in the August House that emphasized the comprehensive development of the state government under the leadership of Honorable CM Dr. Pramod Sawant ji. His Excellency lauded the state administration of efforts in highlighting the successful organization of the 37 national game, and for the first time we had these games in the state of Goa under the able leadership of Honorable CM Pramod Sawant ji and our Honorable Sports Minister Shri Gaude ji.
And first time आमच्या गोंय राज्याक एक अशी संदी मेळ्ळी to host national games in a small state like Goa, and that too we our kids from Goa, आमच्या भुरग्यांक, आमचे सगळे एथलीट्स फ्रॉम गोवा, आमच्या ग्रामीण भाग टू शहराच्या भुरग्यांक सगळ्यांक संदी मेळ्ळी पयले फावटी to take part and show their talent in national games, because Goa hosted these national games, and for the very first time we won 92 medals, which was a very proud moment, and a very proud moment for each and every Goan, कित्याक आमी first time आमी witness केले national games, आणि आमच्या माणकुल्या गोंय राज्यान इतले successfully we could host it. So this was done under the able leadership of our honorable sports minister Shri Gaude ji. Second म्हणटा ते आमचे international purple festival, second time in a row Goa hosted this international purple festival, and this year it was hosted in a even bigger scale and more successfully. आणि आमचे honorable prime minister, आमचे प्रधानमंत्री मोदी जी, he made a special mention in Mann Ki Baat about the successful implementation of the international purple festival for the first of its kind for, and it's a platform for people with disabilities, आणि अशें खंयच जावं नाशिल्लें, आनी इतले सक्सेसफुली हें आमचे भुरग्यां खातीर, आमच्या लोकां खातीर हें पीपल विथ डिसेबिलिटी हें पयले फावटी host केला, second आमचे स्टेटान होस्ट केला, and that too on a bigger and a much larger scale this time, and very successfully. Thirdly, आमचे G20 प्रेसिडेंसी फर्स्ट टायम आमच्या भारत देशाक मेळिल्ली आसा. आमच्या प्रधानमंत्रीक G20 प्रेसिडेंसी मेळिल्ली, आनी ताज्या खातीर आमकां गोंय राज्याक संदी मेळ्ळी, and we had the we could host the G20 presidency. Healthache meetings जावनी की tourismache meetings जावनी, but they were very successfully held, and we could do it, and it was a really commendable stint for G20 presidency for Goa, and we could very successfully do it. Parat celebrating infrastructural achievements, His Excellency spotlighted the inauguration of the new Zuari Bridge by Honorable Union Minister Shri Nitin Gadkari ji, which is really an engineering marvel, and a new international airport, Amche Manohar International Airport, which helps in, and it has enhanced Amche connectivity and progress. Amche capital of Panji to आमचे commercial capital of Margao. This has cut short a distance of so many kilometers and time, especially, and I think from Panjim to Margao you reach under 35 minutes, which is like really surprising now, and which helps. And this because of the connectivity, and this is eventually going to help in all spheres in Goa, especially the economic spheres of Goa. Under the Swayambhurna Goa 2.0, the state government has given impetus to skilling, upskilling and reskilling. This initiative will equip the youth with relevant skills, ensuring that they are not only employable but also adaptable to the evolving demands of the market. The apprenticeship program, which has been started by our government, has benefited a lot of youth all over Goa, and I think the training that they are taking for a year is going to benefit them and help them in return in their future job prospects. Highlighting digital kranti in the state, His Excellency highlighted the Swayambhurna Chaturthi Bazaar organized at 22 locations that inculcate entrepreneurship skills amongst the Mahilas of various self-help groups. Additionally, the state government also introduced Savati Bazaar to sell their homemade and handmade products, and this has helped the women from the rural areas who don't have a market on a regular basis for their products. We have been trying, आमचे ग्रामीण भागाचे महिलाक आमी continuously try करता की तांच्या self-help ग्रुपाक एक व्यासपीठ मेळचें, एक platform मेळचें to sell their products, but because the market is not that great in rural areas, and for continuous tanche market tanche जावचे आणि sell of their products, but under this Savati Bazaar, under this digital platform, they can sell their products online, and which has benefited a lot of self-help groups across Goa.
His Excellency also highlighted the efforts of our Goa police in creating a women's help desk at every police station, which functions round the clock and addresses the grievances by the lady police officers. The government is taking strides in uplifting the women of the state. आमचे कितलेशे स्कीम्स आसा, गृहदाचर आसुनी, ममता स्कीम आसुनी, लाडली लक्ष्मी आसुनी, स्वावलंबन स्कीम आसुनी. The Women and Child Department is taking great strides in helping upliftment of our women from the rural areas. And ह्यो ज्यो स्किमी आमच्या governmentan ज्यो introduce केल्या under the able leadership of Shri Vishwajit Rane, Minister for Women and Child, this is helping a lot of people across and lot of mahilas across the state of Goa, because ह्यो स्किमी सगळ्या rural area लोकांक benefit जाता, आमच्या महिलाक specially benefit जाता. And this has been going on for the last 10 years and benefiting each and every mahila of Goa. He further lauded the efforts of the Health Department in creating 7,17,940 Ayushman Bharat health account ABA since inception. Goa is the best health infrastructure, we can confidently say this, and with new revolutionary decisions taken for latest treatments in Goa Medical College, especially for cancer treatment and screening under the able leadership of our Health Minister, Shri Vishwajit Rane ji. Goa Medical College has created the name for itself as the best medical college, I think, in India. And recently, the government has appreciated the efforts of Goa Medical College and the Health Department, and it has got a lot of awards and rewards, I think, and appreciated by the Health Ministry, the Union Health Ministry. The state government is leaving no stone unturned in providing Goa as an educational hub where students from across the globe can pursue studies at the National Institute of Technology, All India Institute of Ayurveda, National Forensic Science University, Goa Institute of Management, Goa Medical College and Hospital, India International University of Legal Education and Research, BITS Pilani, and an agriculture college, and that too in a small state like Goa. As the year 2023 was declared as the International Year of Millets, he applauded the initiative and highlighted how the Goan farmers were provided with free of cost 150 kilos of finger millet ragi, certified seed of variety KMR 301 as mini kits, along with an incentive of 20,000 per hectare was provided to farmers for millet cultivation. His Excellency also highlighted the efforts of the state government in increasing the assured price for paddy from 20 to 22 per kilo, cashew from 125 to 150 per kilo, and coconut from 12 to 15 per kilo. This move has undoubtedly safeguarded the farmers against any losses due to collapse in market prices. His Excellency also proudly announced the acquisition of GI tags for signature Goan products. आमचे ते Goan काजू असुनी, बिबिंका असुनी, सात शिऱ्याचो भेणो असुनी की मानकुराद आमो असुनी. This preserves our unique identity of these treasures, where in turn this will create a good market for these products in time to come. The Power Department has been tirelessly working to ensure that the entire state of Goa gets underground cabling, new transformers, street lights, and under the very able leadership of Shri Daurikar ji, this has been implemented and successfully implemented, and it has been much needed all these years, and it has finally seen the day of light. And I think the department has spent over 1,450 crores in the underground, in creating underground cabling for the entire state of Goa. So, and especially I would like to thank the Minister for almost covering more than 50% of entire Sattari and helping us with the underground cabling. The MLE LED scheme has effectively implemented with an increased limit of 2.5 CR per assembly constituency to ensure the timely completion of all planned works within the financial year. This scheme holds paramount importance as it ensures that the planned projects and initiatives are not only initiated but also completed within the timely financial year.
The Atal Asra Yojana scheme stands as a beacon of financial assistance, aiding in the construction, reconstruction, repair of existing houses for the economically weaker sections of society, ST, SC, OBC. This scheme holds immense importance as it addresses the basic need for shelter, providing a helping hand to those who need it the most. आणि आमच्या भागान 70 भागांपासून हाजो खूप फायदो जाल्लो आसा आणि आमचे सगळे ST आणि OBC भावांक ही स्कीम पाविल्ली आसा and it has really benefited a lot of people even in 70. I would like to thank the government for that. Our double engine Sarkar is steadfastly committed to the principles of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas and Sabka Prayas with the ultimate goal of achieving Antodaya, Gramodaya and Sarvodaya. Lastly, I would like to conclude by saying that the comprehensive address by His Excellency Honorable Governor speaks volumes about the relentless efforts and progress made by the Goa state government across various spheres and will pave the way for a brighter and more prosperous Goa, Vikasit Bharat. Thank you, Speaker, sir. I rise to support the motion of thanks to the Governor address. Speaker, sir, while thanking the Honorable Governor for his address, I would like to say that it is a fact that this government under the leadership of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, along with his Council of Ministers, has done tremendous development for the betterment of Goa. I extend my words of appreciation to Chief Minister Dr. Pramod Sawant for taking forward the vision of our Prime Minister of Viksit Bharat to ensure Goa is economically successful as well as socially and technically developed as followed the concept of Antodaya to ensure the rise and development of the last person in the society. Speaker, sir, Goa has successfully hosted the 37 national games with around 43 sports and over 10,000 athletes from 28 states and 8 union territories participating in this mega sport event, which is indeed a great achievement for the state. Speaker, sir, this was only possible because of our Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Sport Minister Sri Govind Gowde, who took the initiative, and it was a proud moment for all the Goans. सगळे गोंयकारांक लागून कित्याक ते इनॉग्रेशनाक लागून 37 नॅशनल गेम्साक आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी पर्सनली आमच्या फातोर्डा स्टेडियम ग्राउंडाचेर येयलो इनॉग्रेशनाक लागून आनी हे बीग अचिवमेंट आमच्या आख्ख्या गोंयकारांक लागून आख्खे स्पोर्ट्समॅनांक लागून. स्पीकर सर, आय ऑल्सो कॉंग्रेच्युलेट द चीफ मिनिस्टर and Minister of Social Welfare Sri Subhash Faldesai for successfully organizing the International Purple Fest 2024. A first time of its kind, an inclusive festival that celebrates persons with disability. Speaker sir, गेल्या वर्सावूय आमचे मिनिस्टरान श्री सुभाष फळदेसायन आमचो पर्पल फेस्ट केलेलो. हे फावटी तेंच्यांनी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट केलो, जेचे कितलीशीं भुरगीं जी दिव्यांग भुरगीं आसली ती थंयसर पार्टिसिपेट जाली. आनी म्हाका दिसता हेजी तोखणाय आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर आसा श्री नरेंद्र मोदीजीन सुद्दां कितलेदा तोखणाय केल्ली आसा. इवन मन की बातान सुद्दां हेच्या बाबतीन तोखणाय केल्ली आसा. स्पीकर सर, the law and order situation in the state of Goa is under control with the crime detection rate at 85.83%. I appreciate the efforts of Goa police in ensuring the law and order under control. Here I would like to mention that recently in Murmagaon constituency, जेन्ना सीएमाक आमी सांगलें की आमकां एक आउटपोस्ट जावो, पुलीस आउटपोस्ट, लास्ट असेंब्लीक हांव उलयलोलो, जाल्यार इमिजिएटली म्हाका मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन बायणा बीचा कडेन आमकां पुलीस बीट पोस्ट दिल्लो आसा, जेचें इनॉग्रेशन स्वता आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान येवन केल्लेलें आसा. तेज्या लागून आमी तेजे सगळे जाण मुर्मगांवकार आभारी आसा तेजे. तेच प्रमाणे जे पुलीस स्टाफ जे आमकां शॉर्टेज आसलेले तेवूय आमकां तेणेन थंयसर दिल्लेले आसा आनी फूल फ्लॅज आमकां आउटपोस्ट तशेंच आमचें पुलीस स्टेशन थंय चालू आसा. तेज्या लागून आमी सगळे जाण मुर्मगांवच्या वाटेनसून हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणपाक सोदतां. Speaker sir, the economy of Goa has been tremendously progressed with gross state domestic product which has increased by 33% and per capita income increased by 30%.
I appreciate the effort of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, who is working on the principle of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas and Sabka Prayas to make Goa Antanirbhar and Swayambhurna and working in the direction to achieve success by implementing programs at various levels with a focus to reach government schemes service to every eligible citizen. Speaker, sir, I thank the Chief Minister for successfully launching the Goa Chief Minister Apprenticeship Training Scheme, wherein as many as 8,852 youth have been appointed as apprenticeship in both government and private sector. सर रियली हे खूप एक बडे व्हडले अचिवमेंट आसा कित्याक म्हजो मॅक्सिमम फायदो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाला कितलेशे यूथ फ्रॉम मुर्मागांव कॉन्स्टिट्युन्सी हॅव बेनिफिटेड अंडर दीस स्कीम. स्पीकर सर, launch of PM Vishwakarma Yojana has benefited Goans as around 33,000 Shramjiviji have been registered in Murmagaon constituency. I am happy to state that we have registered more than 900 Shramjivini participating in various trades. I congratulate the Chief Minister Dr. Pramod Sawant for Goa being the first state in the country to start the training to these Shramjivis. कित्याक अजून पर्यंत खंयच्या स्टेटीन स्टार्ट करून आमच्या गोवान ऑलरेडी स्टार्ट जाले. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची जी रजिस्टर जाल्लेली आसा तेंची ट्रेनिंग जावन सुद्दां थोड्यांक सर्टिफिकेट सुद्दां येवपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, फॉर एम्पावरमेंट ऑफ वुमन, गव्हर्मेंट हॅज इंट्रोड्यूस्ड द मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना, wherein the self-help group are permitted to run the canteen in various government department, for which the rent is kept as low as 1,000 per month. Speaker sir, with respect to health, Goa has the state-of-art health infrastructure and providing excellent health service at GMC and other government hospital in the state of Goa. Sir, आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी आख्खे इंडियेचे लोकूय मानता कित्याक गोंयांत जी आमचे कडेन हेल्थ फॅसिलिटी आसा ती सगळ्यांक बेस्ट फॅसिलिटी आसा. कित्याक हेजो फायदो आमी पळयता कितलेशे आमचे नेबरींग स्टेट्स जशे महाराष्ट्रा, कर्नाटका ते सुद्दां हांगा येवन हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवपाक लागलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आमचे हेल्थ मिनिस्टराकूय आमी कॉंग्रेच्युलेट करता सर, कित्याक स्पेशली बिकॉज ऑफ सेटींग अप अ न्यू कॅन्सर हॉस्पिटल ही खरीच गरज आसलेली. कित्याक खुबशे लोक जे हांगा सफर जाताले तांकां ट्रिटमेंटाक लागून खूब जाणांक बॉम्बे या गोंया भायर वयचें पडटालें. तेज्या लागून म्हाका दिसता आख्खे गोंयचे लोक आमचे मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणेंक खुबशे आभारी आसतले. स्पीकर सर, I would like to thank both the Chief Minister Dr. Pramod Sawant and the Health Minister Sri Vishwajit Rane for considering my proposal of a full-fledged 20-bedded PHC in Murmagaon, for which the process has already started. सर, आमकां खूब डिमांड आसलेलो आमच्या मुर्मागांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एक 20-बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर जावचें म्हणून, आनी तेज्या लागून हांव खरेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टराचे उपकारी आसा. स्पीकर सर, with respect to agriculture, being declared as International Year of Millets, our government has encouraged the Goan farmer for millet cultivation by providing them 150 kg free of cost finger millets, ragi, and also incentive of rupees 20,000 per hectare for millet cultivation. Further, for marigold cultivation, the dedicated area has increased to 25 hectares. Soon there will be a time when the people will not buy marigold from other state. कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमकां दसऱ्याक दिवाळीक जी आमी रोजां घेता ती भायल्या स्टेटीनसून येता. हे जर अशें कल्टिवेशन जालें आनी गव्हर्मेंटान हेचे भितर सिरियसली हो विशय घेतला हातीन एग्रीकल्चर मिनिस्टरान, जाल्यार म्हाका दिसता आमकां हे भायल्या स्टेटीनसून हाडपाची गरज ना. त्याच प्रमाणे इन्क्रीज इन सपोर्ट प्रायस फॉर पॅडी, कॅज्यू अँड कोकोनट हॅज बेनिफीट फार्मर टू अ ग्रेटर एक्सटेंट. I thank the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Minister for Agriculture Sri Ravi Naik for setting up a zonal agriculture office in Kortalim for Murmagaon Taluka, as this will benefit a lot of farmers of this Murmagaon Taluka. Speaker sir, with respect to education, there has been tremendous development in the sector of, as Goa is now educational hub where the students across the globe pursuing studies at various institutions that like National Institute of Technology, All India Institute of Ayurveda, National Forensic Science University, BITS Bilani, Goa Institute of Management, etc. Our Chief Minister, who is also the Education Minister, is committed in delivering the substantial quality of education by imparting training, research, innovation, development of curriculum and teaching in view of the National Education Policy.
Introduction of new schemes such as Maji Lab, Bari Lab, and Vidya Sahaya scheme will go a long way in the field of education in Goa. खरंच सर आमच्या एड्युकेशना भितर इतली आमची प्रगती जाल्लेली आसा आनी स्पेशली एक न्यू विचार जो आमचो गव्हर्मेंट स्पेशली आमचो मुखेलमंत्री त्याने हाडलेली आसा. इवन माझी लॅब बरी लॅब ही सुद्धा कितलोसो डिमांड सगळ्या स्कुलांनी जाल्लो. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी स्कुलांचे सुद्धा लोक कितलेशे आमकां सुद्धा ही लॅब दिवची म्हणून अशें डिमांड जाल्लो आसा. अंडर द मिड डे मील स्कीम around 1,63,123 students from standard 1 to 7 standard are covered. I thank Chief Minister for increasing the remuneration of Bal Ratna drivers from rupees 10,000 to 17,000 and also attendant from rupees 5,500 to rupees 10,000. Speaker sir, with respect to sports, due to the excellent sport infrastructure and coaching in the state, Goa secured 9th position in the medal tally for the first time in the history of national game with a total of 92 medals. Further, a total of 80 numbers of projects pertaining to national games were completed in record time amounting to rupees 280.99 crores. While I congratulate all the medalists, I would like to congratulate our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, and our Minister for Sports, Sri Govind Gaude, for the achievement. Speaker sir, with respect to PWD, I congratulate the Chief Minister and the entire PWD team for the new bridge, new Zuari Bridge, which is India's second longest cable-stayed 8-lane bridge, and also for laying the foundation stone for observatory tower and viewing gallery at the top of new Zuari Bridge, and also 6-lane elevated corridor on NH16 at Porvorim. I would like to thank the Union Minister for Roads, Transport and Highway, Sri Nitin Gadkari ji, for all the support for this project. Speaker sir, I thank Chief Minister for implementing of MLA LED scheme by providing an additional of rupees 2.5 crore annually to all the assembly constituencies to taking up the development work. I request the Chief Minister to kindly look into the work proposed from Murmagaon constituency for its early execution. Speaker साहेब, फर्स्ट टाइम अशें जालां की आमच्या गोंयांत अशें केन्नाच नासलें की MLA फंड्स मेळटाले. फर्स्ट टाइम अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां हे फंड्स येवपाक लागलेले. अशें न्हू कितें फक्त रोलिंगाच्या आमदाराक, हे 40 आमदारांक जे हांगा कोण अगेन्स्ट उलयता तांकां सुद्दां हे पयशे येता आनी हेजो बेनिफीट तेंच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तांकां आपल्याक जाय ते प्रोजेक्ट घेवपाक लागून फायदो जातलो. स्पीकर सर, विथ रिस्पेक्ट टू पावर, गव्हर्मेंट हॅज एडवायज 10 package under revamp distribution sector scheme for ensuring 24/7 uninterrupted power supply, which include replacement of old transformer centers, recondition of old 33 kV overhead conductor, 11 kV LT underground cabling, etc. So, आमचो जो पावर मिनिस्टर आसा, ही इज व्हेरी केपेबल आनी म्हाका दिसता ही इज गोईंग अंडर द रायट डायरेक्शन. हांव परत तांकां एकदां उगडास करपाक सोदता पावर मिनिस्टराक, ते आमचे बंच क्लेबिंगाचो खंय पावलेलो आसा इश्यू, तो तेंच्यांनी मातसो आमकां मागीर सांगचो. स्पीकर सर, विथ द रिस्पेक्ट टू इंडस्ट्रीज, आवर गव्हर्मेंट हॅज इनिशिएटीव फ्री फ्लो ऑफ इको फ्रेंडली इंडस्ट्री थ्रू गोवा स्टार्टअप पॉलिसी, एग्री एक्सपोर्ट पॉलिसी and information technology investment policy. Commercially, plots will be made available to industry through simplified auction route to enhance revenue and job opportunity. Further, with the launch of logistic and warehousing policy 2023, Goa can emerge as logistic hub, which will create ample of job. सर, हो एक बरो डिसिजन घेतलेलो आसा आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टरान सर मोविन गुदिनोन, कितें लॉजिस्टीक एंड वेअर हावजींग पॉलिसी 2023 हेच्या भितर कितलेशे कंपनी जे आसा ते आमच्या गोंयान इन्वेस्ट करपाक सोदता. कित्याक गोंयान वील बी द इंडियाज बिगस्ट हब फॉर लॉजिस्टीक एंड वेअर हावजींग. कित्याक तेजेर पोर्ट कनेक्टिविटी आसा, आमकां MPSO पोर्ट आसा ते कनेक्टेड आसा, एक बरो रोड कनेक्टिविटी आसा, सगळे आसा, आनी वी हॅव अ लॉट ऑफ प्लेस एट वेर्ना. सो म्हाका दिसता हे जे डिसिजन आमच्या गव्हर्मेंटान घेतला, स्पेशली आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टरान, म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम फायदो आमच्या गोंयकारांक लागून जातलो सर. स्पीकर सर, मातशें 2 मिनटां घेता सर. Speaker sir, the notification of reimbursement of green tax and fitness fee to the mining affected truck owner scheme 2023 provide financial assistance to the tipper truck owner who have been already affected due to the closure of mining, and related activities will go a long way to overcome losses to some extent. Speaker sir, with respect to tourism, with the approval of homestay and bed and breakfast policy,
and caravan tourism policy, Goa tourist now leads the tourist away from the traditional sun, sand and surf to take a deep, dry and engross in the shade of the vibrant green environment, tradition and tradecraft festival and culture of the state. Our Minister for Tourism, Sri Rohan Kaute, has been constantly putting effort to get quality tourists in the state of Goa, and I congratulate him for Goa being awarded prestigious Outlook Travel Award 2023. Speaker sir, I would request the minister to kindly consider our various proposals related to tourism placed before the minister for consideration in my constituency. Speaker sir, we should also applaud for the efforts of the chief minister and minister for creation of a separate department for empowerment and inclusion of persons with disability, which will cater to all the notified disability as per right of person with Disability Act 2016. Last year, the students with disability from Goa represented India in various sports at the 2023 Special Olympic World Summer Games in Berlin, with a total of 19 medals, which includes 9 gold medals, were won by the Goan students. And म्हाका दिसता हेजे full credit आमच्या गोयच्या मुखेलमंत्री तशेंच आमचे मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय आनी ह्या सगळ्या पार्टिसिपेटांक वयता. Speaker sir, before I conclude, I congratulate the Chief Minister as the Goa State Minority Finance Development Corporation has been bestowed third rank among the best performing state in Western Zone by the National Minority Development and Finance Corporation. Speaker sir, आतांच खूब जाण हांगा उलयताले कदंबा बस स्टँड जो आमचो मडगांव आसा तो बऱ्या कंडिशनान ना, बट खंय तरी तेंच्यांनी आमचे मुखेलमंत्रीक शाबासकी दिवंक जाय, कित्याक आमच्या प्रायम मिनिस्टरच्या विजिटेच्या निमतान आयज जो बस स्टँड आमचो मडगांव आसा इतलो सुंदर बस स्टँड जाला, आख्खे थंयसरले हॉट मिक्स जाल्लेले, आख्खे आमकां दिसता शेड चेंज जाल्लेले आसा आनी एक सुंदर बस स्टँड म्हाका दिसता ऑलरेडी जाल्लो आसा, कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा कदंबा बस स्टँड जो मडगांवचो आसलो कितलींशीं वर्सां त्याच कंडिशन आसा. कितलेशे ते सालसेडी रेचे मुखेलमंत्री जावन गेले, डेप्युटी CM जावन गेले, मिनिस्टर जावन गेले, बट बस स्टँड तसोच आसलेलो. आमी खऱ्यांनी सगळ्यांनी मेळून आमच्या मुखेलमंत्रीक शाबासकी दिवंक जाय, कित्याक तेणें इनिशिएटीव घेवन आयज जो आमचो मडगांवचो बस स्टँड म्हाका दिसता बरे ताका युजाक घातलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आमचो वास्कोचो जो बस स्टँड आसा जो आख्खो मुर्मगांव तालुक्याक फायदो जाता. म्हाका दिसता आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री मोविन गुदिनून आयज इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता एक व्हडली कंपनी, ते आमी नांव आतां डिक्लेअर करपाक सुद्दां खंय तरी फुडाकार घेतलेलो आसा 2 PPP मॉडल. म्हाका दिसता हो आमचो वास्कोचो जो बस स्टँड आसा एक व्हडलो पेंडींग डिमांड आसा सगळ्या लोकांचो. म्हाका दिसता तो बेगीनच्या बेगीन हो खंय तरी कंपनी ही जी एग्री जाल्लेली आसा हो बस स्टँड बांदपाक लागून म्हाका हे इनिशिएटीव घेतले दिसता. आनी तेज्या लागून परत एकदां थँक्यू सर. स्पीकर सर, थँक्स अ लॉट. श्री निलेश काब्राल. पहिला प्रश्न म्हाका 2 मिनटां उरल्या नाल्यार ती मागीर पुतून तूं डिस्टर्ब करतलो मागीर 5 मिनटां वयतली न्ही. स्पीकर सर, सभागृहाचें कामकाज 15 मिनटांनी वाडयता. स्पीकर सर, फर्स्ट ऑफ ऑल I would like to congratulate the governor for giving his wonderful address to this legislative assembly on the 2nd. I was seeing all my young colleagues who were speaking and congratulating many other people, but ultimately I think as a governor who is also a person with renowned experience in governance, as he has got, I was there where he launched his 200 book. He started a lot of new initiatives going all over Goa and helping the cancer patients. I mean, that initiative, what he has done is on his own. I have been here in the August House for many years, but nothing seeing like how he has taken initiatives on helping the people of Goa. He has also, in his speech, congratulated the ministers along with the Chief Minister for having successfully conducted the 37 national games and organizing the G20 meetings held in Goa successfully, along with the International Purple Fest which was held. I think Govind Babu Gowde, Subhash Babu Faldesa also, and now the Tourism Minister all required accolades along with the Honorable Chief Minister. He also said that a lot of human lives were saved during the emergencies, during the fire and safety emergency works done during the floods or during the rains. Yes, we have a long way to improve more, but they are doing immense services.
But whatever services they do, it is in the interest of the Goans and the Goan people and to help them in whenever difficulties are. I think as the government, we have to also support giving them modern equipment so that they can, in the next governor's speech, he can have more good things to say about these services. Speaker, sir, I don't know about Paytm, which our Honorable Governor has said that it is going to lead to zero tolerance for corruption. It is a good move for digitalization of various payments. But I am told that the government at the center, in a few months, Paytm is not going to be existing. I think Honorable CM will have to look into it and start changing into new things where it is acceptable to the people of Goa and the finance department in the center. Speaker, sir, we are fortunate that under the Niti Ayog report, where Honorable Governor has said that Goa has become an achiever in 4 goals and front runner in 10 goals and performer in 2 goals. And I'm sure with the leadership of Dr. Pramod Sawant and the entire ministerial team who is there at present, we'll be able to get good more goals, because we being a small state, we have to achieve more goals. It becomes easier for this state to show that we are the best state in the entire country. And I hope the directions which the governor has said in his speech, Honorable Chief Minister is going to take it seriously, so that by the time next budget session comes, we'll have achieved all the goals which are required for a small state to be achieved. We are also fortunate. I was just speaking during the appropriation bill for this year that Honorable CM has brought in the first time NRC fund for sewage disposal in Zuari River, some 70-80 crores. And good to see that there is some agency where we have created. Honorable Governor said that to identify central sponsor schemes and to use a maximum inflow in the state. It is good, Speaker, sir, that we are working on these directions. And I am sure with Honorable Prime Minister's visit tomorrow for bringing in all the things that the Governor is going to be part of it, where our state domestic product at prices is averaging as projected during that year of 33% is also going forward, Speaker, sir. Speaker, sir, one thing, good initiative our government has done under the Governor's directions and the Honorable Chief Minister's program, and it has put the apprentice training scheme. And I remember this apprentice training scheme was only applicable to ITIs before, for 1 year, 2 years and 3 years. But it is now to all the colleges and all the people who are intend to make it to be as an apprentice. And Honorable CM has made an announcement that in future apprentice has to become, the 1 year apprentice is going to be compulsory in the recruitment rules of the government. So this will help these youngsters. And I'm sure this 8,852 youth who have taken this apprentice scheme, they will be looking into the future prospect of having jobs in the private sector and in the government sector. I hope that these people who have been trained or are being trained in this sector will be absorbed by these private companies. Government is not going to be absorbed. But private companies, if successful, government will make initiatives to see that they are absorbed. I find a lot of Verna industrial state successful companies which are there, maybe that whatever desired result, maybe by this apprentice scheme, once they work for 1 year or 2 years, they have that goodwill generated with the management, that they take them to see that their skills are there for the successfulity. Reskilling, skilling, upskilling is a mantra which the Honorable Chief Minister says all the time. And I'm sure that he's working towards this goal. And I'm sure these 8,852 who have been inducted, there are many more who will have to be inducted over a few months from now, Speaker, sir. Speaker, sir, Honorable Governor has said that the Honorable Prime Minister's scheme of Vishwakarma, where we are one of the highest states where we have done Sarmajivis, and in 18 notified traditional, where 33,000 people from Goa have gone to this scheme. And I'm sure that the next scheme, as Honorable colleague of mine, Sankalp was saying, that already started. I think it has to start in every constituency, wherever ITIs are done, not only in one stream, but all the streams, so that all these 33,000 people get the benefit immediately from the other, not more from the state of Goa, Speaker, sir. And I'm sure that Honorable CM will be looking into this, because 18 trades are a big trade, and if they get this, because what has happened, I have been told that all are not covered so far. Everybody who has applied in 18 trades have not come for the training yet. So I think that has to be focused by the Honorable CM
put in his efforts, and I'm sure by the time the next governor makes his speech, all this the 33,000 Sharmjivis will be trained, and they will get the benefit of that 1 lakh interest of minimum interest of 5%, so that they can do good business and they can go ahead in life, Speaker sir. Speaker sir, Honorable Governor has mentioned about the Chawat Bazaar, and I'm sure that Honorable CM's intelligence is also tied up with Amazon, Flipkart, and also making the Mahilas and homemade products in across platform. It should not be an event only for Ganesh Chaturthi. It should be event continuously when Honorable CM with his Sampurna myths has to monitor the situation so that whoever has been successful in selling their products on this land platform, they are incentivized and maybe given some sort of financial assistance so that they can go further and make themselves on their own successful people, so entrepreneurs as such. And I'm sure that the 500 Mahilas who have been registered as per the governor for training and packaging their brands, I'm sure that is already under the environment department where Govan is there. They can help them also do the packaging system, because that will help in marketing their products in a better way. I feel the Mahilas find it difficult to find packing and buying small quantities, because it becomes very expensive for them. So I think government will do on those lines. Speaker sir, I'm sure that the directions which the Honorable CM has taken, where 237 students who from the 1st to 10th standard who had been taken for Vision for All, and where 3,439 students were identified, will be provided. By now they should have been provided spectacles, I think so. So by now, Speaker sir, what I feel is this is not should be an annual, it should be an annual event. Today we find our children that due to the computer, mobile and all other applications, the eyesights are always having problems. So I think this event with the CSR initiative, where Honorable CM has started, it should be every year event, and where the children are identified and the treatment is done at the earliest stage. Speaker sir, गोयचो पात्रांव स्कीम ते आज चालू केले 1000 टॅक्सी. आय डोंट नो कितले चालू झाल्या, पण म्हाका दिसता मोविन बाब आनी खूब कडेन अशे काल पयर ब्लू टॅक्सी कावंटरूय चालू केला, तांकां खबर आसतलें. पण 1000 टॅक्सी जे गोंयचे युथा खातीर जे टॅक्सी पात्रांव स्कीम जी गोवा मायल्साचे करपाक जाय 120 लोकांक डिस्ट्रीब्यूट केले. आमचे सायडीचे लोकांकूय तांणी करचे, कित्याक आमचे मायनींग बंद जाल्या कारणान खुबशे आमचे भुरगे जे आसा तांकां टॅक्सी हो हे घेवपाचो सुविधा ना. आतां EDC पयलीं दिताले, पण EDC आतां खूब कटकटी करता ती हें दिवपाक, आनी गोवा मायल्स जेन्ना तेंचे वांगडा येयल्या तर ते सायडीनूय दिवचे, सो दॅट फुडल्या फावटी ते 1000चे 2000 जावपाक शकता. स्पिकर एंड दे बिकम एंटरप्रेनर. स्पिकर सर, संपूर्ण मित्र जे तालुका नोडल ऑफिसर एक बरें काम करता स्पिकर सर, आनी तेजे अंडर 13 फ्लॅगशीप स्किम्स जे मॉनिटर्ड बाय द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिस, आनी सॅच्युरेशन पॉयंट 99% जाले. हे म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट आहा. पूण म्हाका दिसता ह्यो सगळे फुडें व्हरपाक म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयचे संपूर्ण मित्र आनी तालुका नोडल ऑफिसर्स जे काम करता थोडे बरें काम करता, आनी फुडें जे काम करना ते ऑनरेबल CM मॉनिटर करून तांकांय काम करपाक लायतले अशे विशय आसूंक जाय. कित्याक आज जशें आमी पळयता आमचे आधार कार्ड सेंटर जरी तरी आमकां चालू केल्ले आसा खूब कडेन, 24 नंबर गव्हर्मेंटान, पूण आमकां खूब जाय 103% आमचे कवर जाल्ले आसा. म्हणजे गोंयांत सगल्यांक आधार कार्ड आसा. सो हेजे फाटल्यान जे अपडेशन जावपाक जाय, जे भुरग्यांचे फोटो अपडेशन जावपाक जाय, हे कॅम्प रेग्युलर काम करपाक जाय. लोक खुबशे आमचे मतदारसंघान अशे 1-2 आधार कार्ड सेंटर आहा, सकाळी लायन लागता ती सांजचे पासून तांकां 20 जाणां एप्लिकेशन दिता. पूण आधार कार्ड सेंटर गोंयभर अपडेशन जे आसा और करेक्शन करपाक जाय, हे चालू उरपाक जाय स्पिकर सर. आनी हेजे खातीर ज्यो गोश्टी करपाक जाय हे ऑनरेबल CM करतले. कित्याक जे आपणाचे गव्हर्नरान स्पिचान मेन्शन केल्या 24 नंबर आधार एनरोलमेंट स्टेशन, आनी आमचे 40 मतदारसंघ आसा. सो म्हाका दिसता 40 मतदारसंघानूय एक आधार कार्ड सेंटर आसलो जाल्यार आमकांय बऱ्या पडटलें स्पिकर सर. कित्याक पयलीं आधार कार्ड सेंटर प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट जेन्ना करताले ते बँकान, पोस्ट ऑफिसान, स्कुलान, हेल्थ सेंटरांक तेंची कामां तांकां करपाक टायम मेळना स्पिकर सर. आनी आधार कार्ड ते लोक वयता तांकां ते धाडयताले. सो सरकारान ते आधार कार्ड सेंटर जे 24 केले ते 40 मतदारसंघात केले जाल्यार फुडल्या फावटी जे 103% जे आसा ते 100% कवर जावन बाकीचे एनरोलमेंट जे आसा स्पिकर सर तेय फुडें बरे भशेन वयतले स्पिकर सर. स्पिकर सर,
आज आम्ही म्हणटा की कवरेज फॉर वुमन शेल्टर होम्स फॉर होमलेस चॅरिटी आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर कोऑर्डिनेशन करून जे आमचो डॉनल्ड बाब आसा तेणे बरें कोऑर्डिनेशन करून गोंयकाराक तो प्रिफर करता स्पीकर सर आनी म्हाका दिसता गोंयकार आमचे खूब लोक आसा जांकां हेल्प जाय पडटले आमकां दिसता की सगळे गोंयकार सुखान आसा सोशल वेलफेअर मिनिस्टराक खबर आहा तोय सारको डावन रोडन सारको ग्रास रूट लेवलाचेर काम करता सुभाषबाब फळदेसाय आनी तेका ते तळमळ कळटा आनी जशे जे हे जे आज मेन्शन करता ऑर्फनेजीस चिल्ड्रन NGOs हेंचे खातीर टायअप करून जे आमी काम करूं शकता संपूर्ण गोंय जावपा खातीर आमचे स्पेशली लोकां खातीर हें बरें काम सरकार करता स्पीकर सर दीन दयाल स्वस्थ योजना ही मेडिकल स्कीम ही बरी स्कीम आसा स्पीकर सर आमचे विश्वजीत बाब मॉनिटर करता हांव ऑनरेबल विश्वजीत बाबाकूय सांगतलो की खुबशे गोश्टी कडेन म्हाजे कडेन कंप्लेनी येता स्पीकर सर की हेल्थान जेन्ना ते करता हांव नको स्पीकर सराक करता जाल्यार म्हाका खबर ना पूण सपोज बील जर 40,000 रुपया जालें जाल्यार तितून भितर 30,000 वा 20,000 घेता उरलेले तांकां भरपाक पडटा खंय तरी हे मातशें मॉनिटरींग मेकॅनिझम आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान करपाक जाय टू सी दीस पीपल डोंट हॅव दीस प्रॉब्लम्स हेल्थ कार्डान जेन्ना दिता जे हॉस्पिटल जेन्ना टायप करता तेन्ना 100% तेजे कवर जावपाचें स्पीकर सर तेजे कडेन ना जाल्यार हांव तुका खूब केसी हाडून दिवंक शकता पूण म्हजें म्हणणं हें आसा की इतलें काम आमचो विश्वजीत बाब बरें करता जाल्यार हेजेरूय मातशें नजर दवरली जाल्यार आमचें इम्प्रुवमेंट जे हेल्थ कार्ड जे प्रायवेट हॉस्पिटल गव्हर्मेंट हॉस्पिटल म्हण तूं कांयच घेवपाक पडना हांवें एक इशू मारलो तो अटेन्शन मागीर दितलो म्हजें सांगपाचें इतलेंच स्पीकर सर की ह्यो गोश्टी खंय खंय आमचे कानार पडटा ते आमच्या सरकारा फुडें हाडपाचे आहा कित्याक ऑनरेबल विश्वजीत बाब आनी CM काम करता आनी बारीक बारीक गोश्टी खातीर आमचें नांव पेडे करता सरकाराचें आनी जेन्ना हॉस्पिटलान जेन्ना असल्यो गोश्टी जाता तांकां हाडपाचें जशें व्हडल्या व्हडल्या हॉस्पिटलान मागीर लोक सांगपाक वचना कित्याक पयलींच तांकां त्रास जाता सो ह्यो सगल्यो गोश्टी मातशे ज्यो हे दीन दयाल स्वस्थ योजना आमचे ऑनरेबल तेन्नाचे मनोहर पर्रीकरान साहेबान चालू केल्ले तेजे विचार आशिल्ले की लोकांक सगळे जे लोक जे आसा हे लोकांक हे स्वच्छ योजना 100% फ्री जावपाक जाय जेन्ना जेन्ना हॉस्पिटलान वयता स्पीकर सर सो हेजे खातीर ह्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक जाय स्पीकर सर आज आमी पळयता की DDSY लोकांक जे 2,30,341 कार्ड दिल्ले आसा स्पीकर सर आनी तितून भितर गेल्या वर्सा 16,292 लोकांनी तेजो फायदो घेतलो हे पळोवपाक गेल्यार 98 लॅक्सूच डिस्पर्स जाले पूण म्हाका दिसता आमकां हे जर टायट जर केले आनी हॉस्पिटला कडेन जर ती कोण तरी मॉनिटरींग मेकॅनिझम जर कडक दवरलो जाल्यार आमकां आमचे लोक आमकांय आशिर्वाद दितले विश्वजीत बाबाकाय आशिर्वाद दितले CMाकूय आशिर्वाद दितले की 100% पयशे जे तेजे हॉस्पिटलान आसा ते पयशे कवर जाता स्पीकर सर दॅट वॉज द रियल आयडिया वेन दीस DDSY स्कीम जेन्ना चालू 5 मिनटां स्पीकर सर आनी स्पीकर सर हांव इतलेंच मागता की आज विश्वजीत बाबान सांखळे कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान जशें ऑनरेबल गव्हर्नरान स्पिचान सांगलां की थंय दोळ्याचे इलाज चालू केला अंधमुक्त गोवा आतां सांखळे कशें चालू केला ते आमचे कुडचड्यार चालू करचे अशें गोंयभर चालू करचे कित्याक आज इतले फास्ट जाता जे कॅटरेक्ट ऑपरेशनां सकाळीं गेल्यार सांजचे भायर सरता आज पयलीं भाशेन 4 दीस 3 दीस रावपाची गरज ना स्पीकर सर एन्ड आय एम शुअर आमचो विश्वजीत बाबा इज डायनॅमीक खूब काम बरें करता सो आमच्या एरिया भितर ह्यो गोश्टी जशें फुडल्या फावटी गव्हर्नराच्या स्पिचीन सांखळीच न्ही कुडचड्यार चालू केले मागीर केप्यां चालू केले ते सायडीन सगळ्याक सांग्यार चालू केले अशी गोश्टी जर जाल्यो जाल्यार आमकांय म्हाका सरकाराक बरे भशेन आमकां फुडें व्हरूंक मेळटलें स्पीकर सर हे आज आमी पळयता की प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भितर ही फ्लॅगशीप स्कीम आसा हांव नको कशें ते दोनी काळां चलता अशी म्हाका खबर ना पूण आमचे जे आबा जे 7,17,940 जी रजिस्टर जाली इट इज अ गूड थिंग स्पीकर सर पूण आतां विश्वजीत बाबान आनी मातशें काम करूंक पडटलें की प्रायवेट जे हॉस्पिटल आसात तांकां सगल्यांक ते एंट्री करपाक लागतलें नाजाल्यार फक्त गव्हर्मेंटाचे हितू भितर जर ह्यो गोश्टी जाल्यो जाल्यार जे इनिशिएटीव प्रायम मिनिस्टरान घेतला आनी जॉब इनिशिएटीव कार्ड करून सगळे खंयचे हॉस्पिटलान जेन्ना नंबर घालता ते पेशंटाचे एक इन्फॉर्मेशन कार्डाचे सगळे तेजे हेल्थ मेळता इज व्हेरी गूड स्पीकर सर सो विश्वजीत बाबान म्हाका दिसता तो करतलो तेजी इनिशिएटीव आसा करपाचे सो सगळे हॉस्पिटलान प्रायवेट आनी जे आमचे ब्लड तपासता आनी कितें करता हांकां सगल्यांक जर आबा कंपल्सरी केले ते फक्त विश्वजीत बाब करूं शकता सो दॅट वॉट एवर इज देर वील बी रिकॉर्डेड ऑन दॅट हेल्थ कार्ड ऑफ दॅट इंडिविज्युअल पर्सन स्पीकर सर खुबशे उलोवपाचें हांव जाणा पूण म्हाका एक 10 मिनटां दिवची म्हज्या फाटल्यान कोण ना उलोवपाचो स्पीकर सर आज जे मिलेट्स जे आज गोवन फार्मर्स प्रोवायड केल्ले आसा 150 kgs ऑफ फिंगर मिलेट जशें गव्हर्नरान सांगलें इन्सेंटीव फॉर 20,000 पर हेक्टर आतां आमचे गोंयान स्पीकर सर तुका खबर आहा तुमी फार्मर तुमकां खबर आहा 20,000 रुपया पर हेक्टर दिवपाचे जे आसा आमचे बारीक बारीक शिर्यो आसा
आनी हितू भितर फॅमिली खूब आसल्या कारणान तांकां 20,000 जे इन्सेंटीव दिल्ले आसा आमचो स्टेटीचो सरकारान मातशें कितें मदत केली जाल्यार मिलेट जे आसा आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर विजन की मिलेट्स चड जावपाचें प्रोडक्शन हें फुडें वचूंक शकता स्पीकर सर. स्पीकर सर एक बरें गोश्ट आमचे गव्हर्मेंटान केलां की जे मिनिमम एश्युअर्ड प्रायस जो पयलो 12 रुपया आशिल्लो कोकोनट टाक तो आज 15 रुपया केल्लो आसा आनी आमचे कॅजूक 125 आहलो तो 150 रुपया केल्लो आसा. पॅडीक 20 रुपया आसले 22 रुपया केल्ले आसा. सो हे रिव्यू जशें आसा हे म्हाका परतून सरकारान करूंक पडटलें. आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना पूण म्हाका दिसता तो करता आनी हेजे फुडें तशें करून हे जे आमचे फार्मर आसा आमचे लायफ आसा. कितले मिनटां तुका? एक आनीक 7-8 मिनटां सर. सभागृहाची कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. सो हे सगळे जर फुडें गेले जाल्यार गोंय जशें पयलीं आमचें म्हाका खबर आहा अजुनूय काकोडा सुभाष बाबूय म्हणटालो काकोडा पयलीं वॉज नोन एज द रायस हे ऑफ गोवा पूण आज ते ना स्पीकर सर. हे कित्याक ना हे म्हाका दिसता आमकां वर्सोन सरकार तांकां सगळे गोश्टी दिता उदक दिता पूण ते रोवपाचें मानसिकीक ना. हेजे खातीर म्हाका दिसता आनी एफर्ट्स आमकां घालूंक पडटले आनी कित्याक ते रोयना कित्याक ते फुडें वचना हे सगळें करूंक पडटलें. पूण आज बरी गोश्ट जाल्या की मॅरीगोल्ड जे आमी पळयता भायल्यान गोंयचे येता मदीं येता ते मातशें बंद जावपाक जाय की आमचे फार्मराक ते सगळे करता तांकां हांगा विकपाक मेळपाक जाय स्पीकर सर. सो हेजे खातीर आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर फुडले फाटी म्हाका दिसता फुडलो गव्हर्नराचो स्पीच जाता तेन्ना 100% जे युटिलायझेशन जे गोंयान मॅरीगोल्ड करता ते मागीर डबल जावंक शकता स्पीकर सर. कित्याक आमी यूज करता स्पीकर सर. आज 125 टन मॅरीगोल्ड हार्वेस्ट केले गोंयान. इट्स अ गूड इनिशिएटीव स्पीकर सर. पूण 125 टन जेन्ना करता ते 250 करूंक शकता आनी तेजे खातीर आमचे जे भायले गोंयचे भायल्यान येवन ते ओवरनायट येवन ते विकपाक सोदता आनी मागीर आमचे गोंयचे लोकांचे कितें प्रॉब्लेम जाता ते मातशें लक्ष घालून बरें जातलें स्पीकर सर. जाल्यार आमकां सगळ्यांक लक्ष घालूंक पडटलें स्पीकर सर. स्पीकर सर आज we are seeing that 50% assistance in hiring of agriculture machine is being given as per the governor. It's a good thing speaker sir. And I'm sure that 90% assistance is given to आमचे ST भावांक आनी भयणीक दिता स्पीकर सर. 50% is given and it is timely सरकार दिता स्पीकर सर. From my own experience timely agriculture department हे फार्मराक हे जे असिस्टन्स आसा ती दिता स्पीकर सर. आज एक बरी गोष्ट जाल्या म्हज्या मतदारसंघान म्हाका ती फॅसिलिटी जी गव्हर्नरान सांगल्या गोवा स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम 2013 मॉडिफायड टोटल 16 लोकल बॉडीज म्युन्सिपलिटी आनी पंचायत आर कवर्ड. म्हाका दिसता म्हजे तिनूय जे म्हज्या मतदारसंघान येता म्युन्सिपलिटी येता आनी दोनूय पंचायती येता तेणे कवर केल्लें आसा आनी जे ते व्हरता आनी ताका केअर करता आनी ताका व्हरता लोकांक एक्सिडेंट जावपाचें कमी जाल्ला. सो ही म्हाका दिसता आख्खे गोंयान कित्याक सगळे म्युन्सिपलिटी कित्याक सगळे म्युन्सिपलिटी कडेन हांव पळयता की घेवंक ना स्पीकर सर. हांव जेन्ना सुभाष बाबान आमी एक खंय तरी जागो एक करून खंय उगें पळोवंक सोदताले करपाक मागीर ते पंचायतीचे म्युन्सिपलिटीचे इश्यू जाले ते सोडून दिले. पूण आतां हे जे गोवा स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्किमान म्हाका दिसता सगळ्याक एक ही जी आमचे म्हाका दिसता आल्दोना हे टायप केल्ले आसात ते बरो काम करता. तेजी गाडी येता ते लोक व्हरता जी भटकी गोरवां आसात ते व्हरता आनी सपोज जर भटकी गोरवां भितर जर कोणाचे सांपडले जाल्यार तांकां मागीर तेंचे व्हरपाचे हाडपाचे आनी आयडेंटिफाय केले जाल्यार तांकां ते परतून हाडून पावयता स्पीकर सर विथ मिनिमम 2,000-3,000 रुपया घेवन. सो ही बरी गोश्ट आसा स्पीकर सर. म्हाका दिसता 12 चलचें ना आख्या गोंयभर आमकां करूंक पडटलें स्पीकर सर. तेजे खातीर कोणाक तरी इम्पॉर्टन्स दिवन हें फुडें व्हरूंक पडटलें. म्हाज्या मतदारसंघान आमी चालू केलें स्पीकर सर. फुडें आतां डॉग्साचे ते डॉग्स मॅनेज आसा तेजे खातीरूय एक स्कीम काडून कितें तरी करूंक पडटलें स्पीकर सर. आनी स्टेरिलायझेशन फूल स्कीम चालू करूंक पडटलें स्पीकर सर. आमचो एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर आमचो निलकंठ बाब आसा म्हाका दिसता तो आयकता तेणेच ती स्कीम केल्या मॉडिफाय करून आतां बरें करता. पूण हेजे खातीर फुडें करूंक पडटलें स्पीकर सर. स्पीकर सर आज आमी पळयता की फाल्यां इनॉग्रेशन जावपाचें आहा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या हातीन नॅशनल इन्स्टिट्यूट NITचे हे 2-3 ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदीक फाटीं इनॉग्रेट जाले. नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटी चालू केली. गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट गोवा मेडिकलाचो न्यू भाग चालू केलो. अशे कितलेशे हे गोंयान ह्यो गोश्टी फुडें वयता स्पीकर सर. फुडें वयता चालू आसा आनी हेजे फुडें गोंय जे आमच्या भुरग्यांक आसा ते म्हाका दिसता आमकां लक्ष घालून जे आमचे IT भुरगे स्पेशली कित्याक गोंयान हांव जेन्ना शिकतालो तेन्ना एकूच कॉलेज आसली आज 5-6 कॉलेजी जाल्यो आनी तेजे खातीर हे भुरग्यांक जेन्ना शिकता तांकां खंय तरी सिरियसली सरकारान कशें तरी आमकां एम्प्लॉयमेंट पळोवपाक जाय. आमी शिकता आनी मागीर गोंयचे भायर वयता अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. हेजे खातीरूय मातसो आमचो फोकस जो नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी भितर
खुबशे गोष्टींनी बाकीच्या स्टेटींनी चालू केल्ले आसा. आमची स्टेटीन फुडें फाटीं कित्याक वयता म्हाका खबर ना, पण हांव जाणा की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे लिडरशिपे अंडर फुडल्या वर्साक NEP जर चालू जाली जाल्यार फुडल्या वर्साक गव्हर्मेंटाचे गव्हर्नराच्या स्पिचीन तेय आमकां दिसूंक शकतले. स्पीकर सर, एक गोष्ट आमी पळयता की NSQF जे आज आमी म्हणटा की 78 गव्हर्मेंट हायस्कुलान दिल्ले आसा, 9 गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी दिल्ले, 103 एडीड स्कुलान टिचरी दिल्ले आसा, आनी 10,000+ भुरग्यांक जे आमचे स्पेशलायज जांकां फुडें आपण SSCक सगळे भुरगे हुशार आसना तेंचे ट्रेड जे ते चूज करूंक शकता, जशे मेकॅनिकल ट्रेड, ITI वा आनी कितें, तांकां बरे भशेन शिकोवपाचे प्रयत्न आमचे ऑनरेबल CM करता आनी हेजे फुडें बरे भशेन ते वयतले अशें आमकां खबर आसा. आज बालरथाचो इशू खूब वर्सां लंगडटालो आनी तेजे खातीर CMन जे 17,000 रुपया केले, एटलिस्ट तांकां आपणाचो पांयार उबे रावपाचे एटेंडंट जे 11,000 रुपया मेळटा तेय फुडें वाडयतलो अशें म्हाका दिसता. पूण एक बरी गोश्ट CMन केल्ली आसा, गव्हर्मेंटान केल्ली आसा आनी हे फुडें वयता तेन्ना इतलेंच आमकां लक्षांत दवरपाक जाय की सरकार जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या अंडर चलता ताका फुडें बरें तेंको दिवन आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. आनी जशें नॅशनल गेम्सान हे फावटी आमकां 27 गोल्ड, 27 सिल्वर, 38 ब्रोंज, फुडले नॅशनल गेम जेन्ना खंय जाता ताका चड आनी मेडल मेळोवपा खातीर गोविंद बाबान आनी मातशें काम करूंक पडटलें नेटान. कित्याक आतां जर थंय वयतरी कमी जालें जाल्यार गोविंदाचें मागीर एलिगेशन करपाक लागतलें. तुकाय खबर आसा स्पीकर सर. सो गोविंद बाब मातशें लक्ष दवर आनी तशेंच तांकां प्रोत्साहन दिवन फुडल्या नॅशनल गेम्साक मागीर आनी मेडल हाडपाचे प्रयत्न आमी सगळ्यांनी करपाक जाय. जुवारी ब्रीज जशें आज ओपन केल्ली आसा तशें व्हियूंग गॅलरीचें काम आतां चालू जातलें. फुडें गोंयान जे आसा पर्वरी म्हणजे आख्खे गोंयभर तुमच्या मतदारसंघान तुवें आतां फॉलोअप करून ते आतां नॅशनल जो तुमी ऑलरेडी सँक्शन हाडला, हे जर भागान भितर आमचे सगळे येता ते 2-3 वर्सांनी इलेक्शन 2027 पयलीं कंप्लीट जालें तर गोंय आमचें म्हाका फुडें वयतलें स्पीकर सर. कनेक्टिविटी बरी जातली आनी ट्रान्सपोर्टेशन विदीन द सिस्टम जे एकमुखाचे स्टेटी भितर जे चलता हे बरे भशेन फुडें वचून गोंय आमचें बरें जातलें स्पीकर सर. ट्युरिस्टूय जे गोंयान येता ते दोन्ही एअरपोर्टाचेर जर ह्यो सगळ्यो सुविधा जाल्यो जाल्यार खूब बरें जातलें. हांव इतलेंच म्हणून स्पीकर सर एकूच लक्ष घालता, गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जो स्थानीक 2000 म्हाका दिसता 1-2 चालू केल्ले GSIDC प्रोजेक्ट करपाक गोंयचे खुबशे प्रोजेक्ट म्हाज्या मतदारसंघात पयर हॉस्पिटल प्रोजेक्ट विश्वजीत बाबान येवन इनॉग्रेट केला आनी त्या प्रोजेक्टाक आतां फुडें दोतोर दिवपाचें हांव जाणा तो लक्ष घालता म्हण परतून सांगपाची पडचें ना ताका. कितें डिफिकल्टी जाल्यार CM कडेन उलोवन ते उरलेले दोतोर तेणें प्रॉमीस केल्ले आसा, ऑलरेडी फायल गेल्ली आसा की तेणें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करपाचे विशय घेतला. सो त्या भागान आमचे सरावंडींग भागान हॉस्पिटलाचें अपग्रेडेशन करून हॉस्पिटल बरें बांदलें आहा विश्वजीत बाबान आनी CMन. पूण आतां ताका डॉक्टराची गरज आसतली स्पीकर सर. तेजे खातीरूय जे गोश्टी आसा ते करच्यो अशी विनंती करता. आनी परतून एकदां आयचे गव्हर्नराचे जे एड्रेस आशिल्ले फॉर हे सपोर्ट करून आनी कितें म्हणटालो आतां सुदीन बाब उलयतालो म्हणून 1-2 मिनटां आनी उलयता स्पीकर सर. सुदीन बाबाचें काम बरें आसा स्पीकर सर. खुबशे गोश्टी तेणें चालू केल्या रिवॅम्पिंग म्हाज्या मतदारसंघानूय खुबशे गोश्टी चालू केल्या आनी जे लॉसीस पयलीं म्हाका दिसता 18% 17% आसतले ते 12% हाडल्या. आतां फुडें तेणें आतां सांगलां की 7% हाडटलो आनी तेजे खातीर बरें काम करता. रस्ते फोडून घातले सगळे आनी सगळे बसता रस्ते आनी लोक मागीर गाडी मारतात स्पीकर सर. लोकांक खबर ना की आमचे रस्ते तितले स्पेसिफीक आहा, तितू भितर सगळे गोश्टी घालपाक जाय. सायडीन जागर 1 मिटर कोण दिना घालपाक. सो हेजे भितर सुदीन बाब बरें काम करता आनी आमच्या मतदारसंघान जी उरलेली कामां ती जशे फुडले जेन्ना गव्हर्नर स्पिचीन येता तेन्ना आमचे जे केपें जे शेळ्ळे सावथ गोवा अपग्रेड पूण शेळ्ळे मातशें अपग्रेडेशन करपाचें लक्ष घालचें. तुजे सीक हांवें खूबदां सांगलां, तुमकां आतां सांगता की शेळ्ळे वाठारान जे सावथ गोवाचे हब आसा आख्खे सावथ गोवाक लायट दिता ते अपग्रेडेशनाक तुवें खंय उल्लेख करूं ना. हेजे फुडले उल्लेख करून करचे की फुडल्या फावटी गव्हर्नर स्पिचान शेळ्ळे अपग्रेडेशन केले. 220 kV लायन तमनाची येता ती आमकांय खबर आहा, काम जोरान चालू आहा. एक लक्षांत दवरपाक जाय की एक तेणी आमचे मतदारसंघाक कोण डिस्टर्ब करना काम करपाक. पूण तेणें एक सारको टावर आसा तो लेकान घातला, तो सायडीन घाल म्हणटा लेक. तेजेर तुवें मातशें लक्ष घालचें अशें विनंती करता. आनी परतून एकदां सपोर्ट करून जे ऑपोजिशन जे नाकारलेले हांवें पळयतालो वाचतालो एक ऑपोजिशनान 100 कट मोशन अशें न्ही म्हणजे ऑब्जेक्शन म्हणजे हें घालूं ना. एक गव्हर्नरचो बूक तेणें घालता स्पीकर सर हो पेजीस आसा, हे टोटल पेजीस आसा 45 पेजीस ना सांगता हांव सोपयता स्पीकर सर. कोण ना म्हज्या फाटल्यान जालें 49 आमी 12 पासून रावल्या स्पीकर सर. 49 पेजीसाचो बूक आसा
आनी तेणें जर सगळ्यांनी एक एकल्यान दिल्या जाल्यार फुडल्या फावटी गव्हर्नराक 200 पेजीचो बूक करूंक पडटलो स्पिकर सर. आनी जसो तूं गव्हर्नराक काय सोंपय म्हणूंक शकना. 200 पेजी म्हाका तर 4 वर लागतले वाचपाक. सो म्हाका दिसता गोंयांत जो गव्हर्नर आसा बरो आसा आनी बरें काम करता आनी आमी ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. थँक्यू. सभागृह आमकां आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह बुधवार 7 फेब्रुवारी 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.